सक्रमेंतांत आमकां रक्षण. त्याच उंड्या रुपाराच्या जेजूक आता आमच्या मदगात आम्ही ताका येवकार मागया. तो जेजू आमच्या मदगात येवचो आसा, आमच्या संगता तो रावचो आसा. आज हांगा आयल्या आम्हा सर्वांकी जायते बरें म्हण तो करूंक आशेता. तर मगाच्या भाव भयणीनो सगळे आमी दिमेर पडया आनी ह्या वेळार त्याच जेजूक आमच्या मदगात स्वागत करूया. सर्गीचो देव तो आमकां मेळूंक रावला. सांगात आमी म्हणया सर्गीचो देव तो आमकां मेळूंक रावला. देव कोण लिपोवन तुवें उंड्याचेर घेतला. देव कोण लिपोवन तुवें उंड्याचेर घेतला. उंड्या वयनारी तूं आमचें कान साता. उंड्या वयनारी तूं आमचें कान साता. आमच्या मोगान बर तुका आमच्या मोगान बर, आमच्या मोगान बर तुका समर्पिता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपारली पुणाच्या. नमो नमो सुरभुंधरा, सक्रमेंतांत आमकां रक्षण. नमो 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 जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपारली पुणाच्या. नमो नमो सुरभुंधरा, सक्रमेंतांत आमकां रक्षण. जेजू तुका सांगूंक आयल्या. जिणे जेजू तुका सांगूंक आयल्या. तुझे दान बुजवून आशीव आंगार. तुझे दान बुजवून, तुझे दान बुजवून आशीव अंगारावल्या. ए जेजू ये आमकां मेळूंक तूं ये. जेजू ये आमकां मेळूंक तूं ये. तुजे कृपेचे देण्या भांडार घेवन ये. तुझे कृपेचे देण्या भांडार घेवन ये. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपारली पुणाच्या. नमो नमो सुरभुंधरा, सक्रमेंतांत आमकां रक्षण. स्वामी आमच्या संगत आसचो, उंड्या रुपारली लिपोवन आसचो जेजू. ह्या जेजूक वर्त्या तरान आमी मान करता आसतना ताच्या लागीं सरतांव आमी ह्या वेळा साकूंक ताची घटसाण. जायते बरेपण ताणें आमकां केल्लें आसता. त्या बरेपणाची घटसाण आमी साकता आसतना
स्वामी जेजू आमच्या संगता रावता आमच्या चिणी येत असले सर कोटसाण तो काण उडयता मात्र न्ही आसता आमी संतुष्ट जावच्या खातीर आमचे वर्तन सगळें तो ताच्या बरोबर हाडटा आनी तस जेजू आमकां जावन असो आसरो दिता तस जेजू आमकां जे बरेंपण दिता त्या जेजू लागीं आमी आयल्या तरी तो आमकां रित्या हातांनी वसोंक सोडिना जायते बरेंपण आमकां दान दिता तर लागीं सरता सोम्या साकोंक तुजी गोडसाण Lagi sertau somya sertau tuji dosa lagi sertau somya sertau tuji dosa tuji sengira bisa tangine dosa तुझे संगीराम ऐसा ताचीने वर्षा संतोष सतावामी घेऊन तुझे दर्श संतोष सतावामी घेऊन तुझे दर्श साक्षी तुका आम्ही तुझ्या पवित्र स्पर्श साक्षी तुका आम्ही तुझ्या पवित्र स्पर्श नमो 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 जिसू ख्रिस्ता वैसम्या नामो तुका या वेळा रूपाली पुनश्चार पतले पणाचा आमच्या मध्ये नमो नमो सोडवंदरा सक्रमेत आमकां मेळून तो आयलाय आमकां रक्षा नमो नमो जिसू ख्रिस्ता रूपाली पुनश्चार नमो नमो सर्वंधरा सत्यामिताकारक्षा धन्य आमच्या हात वयर करून नमो नमो जिसू ख्रिस्ता रूपाली पुनश्चार नमो नमो सर्वंधरा सग्रामिताकारक्षा हालेलुया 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 वंदन तुका समय जेजो मान तुका समय जेजो प्रणाम तुका समय जेजो हालेलुया जेजो या वक्त वटरान सगळे तुझ्या स्थित जावनी समय आज अंगायचा लोक तुका मानवत समय चढ चढ भुरग्यांक तो गाठ समय तुझ्या पायातला वोट समय ह्या सुवर्त्या पुणशेतात जायते बरेपण आमकां दिवच्याक जायते बरे भलायकी आमकां मेळच्या समय जेजो तुझ्या वरत्या मोगान आमकां तुझ्या पयलाय समय ह्या वरत्या जाग्याक आमी आयल्या समय आणि चढण चढ बाबा आमच्या तुझ्या आशीर्वादाचा स्वर घाल सम्या तुझा आशीर्वाद आमच्यावर वतनी तुझी बेसा आमकां मेळोनी सम्या तुझा जीवांचे सजीवीत आमचे आमच्या जेजू आमकां राखोनी हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, आमच्या जगता येस म्या, आमच्या जगता रावस म्या. जेजो तंच आमच्या जगता सदांच काम करसो. जेजो आमकां जाय जाल्यार मोगान भरसो. जेजो आमकां तुज्या वस्ता सगळे करचो. जेजो हालेलुया, जेजो हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू गत पळयात मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू जावन आसा आमचो, जेजू जावन आसा आमकां मेळिल्लो. त्या जेजूक आमी वर्त्या तरान आज परगट तरान आराधन करता आसतना आमकां मेळिल्ल्या वर्तें भाग जावन आसा. जेजू सांगता आसचें नानंत कारणां खातीर आमी हे नासतना रावल्या तर जेजू आमकां ह्या परगट तरान आराधन करूंक मेळटो नासलो. पूण आमी हांगा आयल्या आनी चड आनी चड मापान भुरगीं येवंक जेजू तांकां आपयता. हर एक लगीं जेजू आपयता आनी हें आपोवणें जावन आसा वर्तें ताचें, कित्याक तो आमचो मोग करता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 उबे रावया मोगाच्यानो एक घडीवर. जेजू आमकां पळयता, जेजू आमकां आपयता. ताच्या गोपान सदांच आमकां तो लिपयता आसतना आमकां तो म्हणटा, हांव तुजो देव, हांव तुजो स्वामी, तुका सदांच सांबाळटालो, राखतालो. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Argan tuka sumya Jezo, Obrigado, tuka sumya Ogla tuka sumya Jezo, Obrigado, tuka sumya Man tuka sumya Man Jezo, tuka sumya Mahima tuka sumya Mahima tuka Jezo, sumya Pranam tuka sumya Pranam tuka Jezo, sumya Hosanna tuka sumya Hosanna tuka Jezo, sumya Hosanna tuka sumya Jezo, Hosanna tuka sumya Vaibhav tuka sumya Jezo, Vaibhav tuka sumya Dinwas tuka sumya Dinwas tuka Jezo, sumya Abar mantau sumya Jezo, Argan tuka sumya Jezo. Argan tuka sumya Hallelujah. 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 म्हज्या उपरांत म्हणत मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, त्या जेजू समोर आसतना आमी ताचे कडेन उलोवचें. आमी चड आनी चड मापान जेजू कडेन उलोवंक शिकत जाय. मोगाच्यानो उलोवचें म्हळ्यार जेजू आमच्या सांगाता आसतना आमचो आनी ताचो संबंद आमी भोव आपुरबायेचो करून घेवचो. आनी तो संबंद मोगाचो आपुरबायेचो करून घेवच्याक जेजून आज आमकां दिल्लो अवकाश जावन आसा. जेजू आमकां हर एका वेळा म्हणटा, हांव तुमचे सांगता आसतलो, हांव तुमचे सांगता आसतना तुमी भियोवची गरज ना. हर एका भुरग्याक म्हणटा आनी हे ताचे बसवणी जावन आसा. तो म्हणटा, म्हजे थंय तुमी बोवार्थ दवरन पातयल्यात जाल्यार, म्हजे सांगता तुमी रावल्यात जाल्यार, आनी म्हज्या कुशे प्रमाणे तुमकां कितें जाय तें विचारलें जाल्यार खंडीत जावन हांव तें तुमकां दितालो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. सांगात, म्हज्या नांवान, म्हज्या नांवान, म्हजे वर बोवार्थान म्हज्या वयल्या भावार्थान आनी बरवशान बरवशान तुमी विचारिल्लें तुमी विचारलें हांव तुमकां दितालो. कित्याक हांव जिवीत दिवंक आयला. हांव जिवीत दिवंक आयला. बरोवन ओमतो जमापाचें, बरोवन ओमतोच्या मापाचें जिवीत दिवंक जिवीत दिवंक हांव आयला. हांव आयला. हांव जावन आसा जिवीत, जावन आसा जिवीत. हांव जावन आसा उजवाड, जावन आसा हांव जावन आसा वाट, जावन आसा वाट, आनी हांव जावन आसा पुनर्जीवनपण. जावन आसा म्हजे लागीं येवचो, म्हजे लागीं केदींच घेवचो ना, आनी ताणें येवचो ना. म्हाका सतमानसो म्हजे सांगता सदांच रावतालो, आनी हांव ताचे सांगता रावतालो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज आमी हांगा आयले हांव तरी देवान आमकां हाडिल्लें जावन आसा. कित्याक देवान हाडिल्ल्या शिवाय आमी कोणूच येवंक जायना. देवान आपयल्लें ताचें आपोवणें आमी पाळो दिवन हांगा येता आसतना देव ते मेस्तोता. कित्याक जायत्या जाणांक ताणें आपयलें जावन आसा. एलीन समुएलाक आपयला म्हण चिंता आसतना समुएल म्हणा लागलो, बाबा कित्याक म्हाका आपयलें, हांवें आपोवंक ना. आनी उपरांत एली म्हणा लागलो, त्या देवान तुका आपयला सांग पुरो.
हेच आपोवणें ताणें मोयजेक दिल्लें जावन आसा, हेच आपोवणें ताणें एलिशाक दिल्लें जावन आसा, एलियाक दिल्लें जावन आसा, येरेमियाक दिल्लें जावन आसा. सगळ्यांक ताणें हे वर्त्या तरान आपोवणें दिल्लें जावन आसा. आनी अशें आसता मोगाचें न्हू, तुका आनी म्हाकाय हें आपोवणें आयच्या दिसा लाभल्लें जावन आसा. तर त्याचं सौम्याचें नांव हरसूंक, सौम्याचें नांव वाखाणूंक सदांच आमी तयार आसा जाय. आमकां दिल्या ती जीब, आमकां दिला तो ताळो, आमकां दिला तें तोंड, आमकां दिला तें व्हरतें मुखामळ, आमकां दिला सगळे आमचे हात, आमचे पाय, आमची कूड, आमची तकली, आमकां दिल्लो मेंदू, आमचे बदवनकाय, आमचे जाणवाय, ही सगळी जेजूची जावन आसा. जेजू व्हरत्या तरान आमकां व्हरत्या पोसूंक आयिल्लो जावन आसा. त्या देखून ताणें आमकां तात्कालीक जिवनान सोडूंक ना, शाश्वत जिवनाक आपयल्लें जावन आसा. ताका आमी म्हणटा इटर्नल लायफ म्हूण सांगता. आनी असल्या जिवनांत आमी आज जियेत आसतना जेजूचें नांव, जे व्हरतें नांव आमी आज व्हरत्या पावंडाक वरजय तर आमचे थंय तें पवित्रपण आमी हाडूंक आसा. थंय जाल्यार पवित्रपणाक आमी आयती जावया, जेची स्तुती गायन करया. जेजूची स्तुती आमी करता आसतना जेजू व्हरत्या संतोशान आमच्या सांगात आसतलो. हर एक घडये म्हणल्यार बरी आमच्या त्या तोंडांत, आमच्या त्या जिबेंत, आमच्या त्या ताळ्यांत जेजूची स्तुती आमी करूंक जाय. त्या खातीर समागस्टीन आमकां म्हणटा, जो कोण तो गायता तो दोट्ट्यान मागता, तो कोण तो देवाची स्तुती करता देवाक तो लागीं सरता. आनी असलें बरेंपण देव आमकां दिता आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देवाची स्तुती आमी करुया, व्हरत्या तरान देवाचें नांव गावया आनी जेजूच्या व्हरत्या मोगांत आमी बरुया. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಗೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಗೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. वत्त मोग करणं, म्हाका नितळ निर्मळ करून संपूर्ण तरान सगळें पद्दतीचो व्हरत्या सर्गीच्या दायज तुवें आमकां दिल्लें आसा. तुज्या व्हरत्या दायजांत आमी वांटेली जावंक आयल्या आसम्या, तुज्या व्हरत्या मोगांत आमची मिसळणी कर सम्या. तुजे सांगात सदांच जियोंक जाय जाल्यार व्हरतें म्हूण आमकां दी सम्या. म्हज्या जेजू म्हज्या देवा, तुमचो आमचो श्रेश्ठ वैज, तुमचो म्हजो राखणदारी, तुमचो म्हजो सांबाळणारी, तुमचो म्हजो बुजवणदार त्या जेजू मुखार आमी आसा. आमी गिरकळ तरी आमकां व्हरत्या उंचल्या मट्टाक ताणें पाविल्लें जावन आसा. ताच्या पुना जिवनपणावरी थोडें जिवीत आमकां दिल्लें जावन आसा. तर तेतूं सोम्या लागीं आमी मागया, म्हाका तुवें व्हरत्या तरान मोग दिल्ल्याक तुका आर्गां सोम्या. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯೆನು. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ದೇವರೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯೆನು. ನನ್ನ ದೇವರೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಹೌದು ಸ್ವಾಮಿ, ಮೇಘಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ
ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ನನಗೆ ಸದಾ ಕಾಯುವ ದೇವರಾಗಿಯೂ ನನ್ನೊಡನೆ ನೀವಿರುವಿ. ನನ್ನೊಡನೆ ನೀವಿರುವಾಗ ನಾನು ಹೆದರುವ ಅಗತ್ಯವಿಲ್ಲ. ಭಯಪಡಬೇಡ, ನಿನ್ನನ್ನು ನನ್ನ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿದ್ದೇನೆ. ನಿನ್ನ ನಾಮವನ್ನು ನಿನ್ನ ತಾಯಿಯ ಉದರದಲ್ಲಿರುವಾಗಲೇ ನಾನು ಕರೆದಿದ್ದೇನೆ. ಆದ್ದರಿಂದಾಗಿ ನೀನು ಭಯಪಡುವ ಅಗತ್ಯವಿಲ್ಲ. ನನ್ನೊಡನೆ ಒಂದಾಗಿರುವಾಗ ನಿನ್ನನ್ನು ನಾನು ರಕ್ಷಿಸುತ್ತೇನೆ. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾನು ಸದಾ ಕಾಯುತ್ತೇನೆ. ನಿನ್ನನ್ನು ಸದಾ ಪ್ರೀತಿಸುತ್ತೇನೆ ಎನ್ನುತ್ತಾರೆ ಯೇಸು. ಆ ಯೇಸು ನಮ್ಮೊಡನೆ ಇರುವಾಗ, ಅವರೊಡನೆ ಒಂದಾಗಿ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತಿರುವಾಗ, ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ದೇವರೇ, ಸದಾ ನನ್ನೊಂದಿಗೆ ಇರಿ, ನನ್ನೊಡನೆ ಒಂದಾಗಿ ಸ್ವಾಮಿ ನನ್ನನ್ನು ಸಂಭಾಳಿಸಿರಿ ಎಂದು ನಾವು ಈಗ ಹಾಡೋಣ. ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಹಗಲಿರುಳು ಜೊತೆಗಿರುವೆ. ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲೇ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ. ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಹಗಲಿರುಳು ಜೊತೆಗಿರುವೆ. ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲೇ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ. ನನ್ನ ದೇವನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oi samya tuja pवित्रात्म्याच्या सत्तेन बरं तुया पेलाय. तुया म्हणल्यासा तुम्ही परत जल्माना जाल्यार म्हजे थंय तुमकां जीव आसचो ना. नातानएल म्हणा लागलो, आमी कशे जल्मोवचे, आमी परत आमच्या आवयच्या ह्या गर्भा भितर वचोंक जाता की. जेजू ताका म्हणा लागलो, तुका कळी दिये जावना, तो जायतो सिकंदार तुवें तुज्या आवयच्या गर्भा भितर वयचे न्हय. ताच्या बदला पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन बरोंक तुका आपयलें जावन आसा. तसो पवित्र आत्मा आमच्या थंय जल्मोक आसा. तसो पवित्र आत्मा आमच्या थंय अभिषेक जावंक आसा. तसो पवित्र आत्मा आमच्या थंय बरोन वमतोंक आसा. त्या पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन भरच्याक, त्या पवित्र आत्म्याच्या आसच्याक अप्पा म्हूण आमी आपयत आसतना जेजूच आमच्या उल्याक पाळो दिवच्याक, आमचो ताळो आयकोवच्याक ह्या वेळार तयार आसा. तर त्या आत्म्याच्या सत्तेन बरोंक आत्मनिंद ತುಂಬಿಸಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿಸಿ म्हूण आमी गावया. ಆತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿಸಿ ಪುತ್ರ ಸ್ವೀಕಾರ ಮಾಡಿದೆ. ಅಪ್ಪ ಎಂದು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರೆಯಲು ಅನುಮತಿಯನ್ನು ನೀಡಿದೆ. ಆತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿಸಿ ಪುತ್ರ ಸ್ವೀಕಾರ ನೀಡಿದೆ. ಅಪ್ಪ ಎಂದು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರೆಯಲು ಅನುಮತಿಯನ್ನು ನೀಡಿದೆ. ನನ್ನ ದೇವರೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಮೇಲಗೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. जसं समय आमच्या जगात आसा, सगळ्या जगात आमी आसा. आमच्या भावनाने बेळिलो वर्ता जगांचे तुकडे मागोवंक आमी हांगा जमल्या. जेजूच्या वर्ता आत्म्यान बरोवन आमी आसा. जेजू परत परत आमकां म्हणटा, शांती हांव वाडूंक आयला, शांती हांव तुमकां दिवंक आयला. तुमच्या मदका समाधान हांव वाडूंक आयला. तुमच्या कुटुंबांत जाय जाल्यार बरेंपण हाडूंक हांव आयला. जसो जेजू आमच्या सांगात आज आसतना, फक्त जेजू कडेन आमी मागता आसतना जेजून म्हणलें आसा, तुमच्या संगत हांव आसतना सगळें बरेंपण तुमकां जातालें. तेंचें बरेंपण आमच्या जिवनांत जावं दी.
तस जेजू आमकां सांबाळून दी जेजूच्या वर्त्या मोगान आमी बरया खरें म्हणया हालेलुया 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 आम्ही काढतो पावस जम्या जेजो तो आमचो मोगाचो राय जम्या जेजो तुझ्या नावात आम्ही बदला जम्या जेजो तो आमकां जाय जम्या तुझ्या नावात हांव रावता जम्या जेजो तुझ्या बरोबर आमकां दी जम्या सदांच आमकां दी जम्या जेजो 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 म्हण आपयता आसतना जेजो आमकां सांगतालो ते उगटले बरेपण आमी आपणया जेच्या नांवान आमी बरया हालेलुया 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 कीर्तनकार आमकां सांगता सर्वेस्पराचेर तुजो विश्वास दवर हांवें म्हणले उपरांत तुमी म्हणात म्हाकाचे न्हू सर्वेस्पराचेर सर्वेस्पराचेर तुजो विश्वास दवर तुजो विश्वास दवर आनी बरें तें कर आनी बरें तें कर देशांत वस्ती कर देशान वस्ती कर आनी सुखांची आनी सुखांची सर्वेस्पराचेर सर्वेस्पराचेर तुजो विश्वास दवर तुजो विश्वास आनी बरें तें कर आनी बरें तें कर देशांत वस्ती कर देशान वस्ती आनी कर सुखांत तुजी सुखान तुमची सर्वेस्परातय सर्वेस्परात तुजो संतोष सोद तुजो संतोष सोद सर्वेस्परातय सर्वेस्परात तुजो संतोष सोद तुजो संतोष तुजे काळी जात्रेकता तुजे काळी जात्रेक तें तो तुका दितालो तुका दितलो तुजे काळी जात्रेकता काळी तें तो तुका दितालो तुका दितलो हालेलुया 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 अर्गा जेजो भगलाप जेजो वंदन जेजो महिमा जेजो मान जेजो प्रणाम जेजो अभिषेक जेजो होसाना जेजो हालेलुया जेजो वाकाणी तुका जेजो हालेलुया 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 आमी जेजू समोर आसा जेजू समोर आसतना आमकां पुरा सांडना मोगेचे भावन आनी भयणीनो जेजू आमचो आदार जाता आसतना आमी खंयच्याकी भियोवची गरज ना हळटार आमी बसूया जेजू कडेन आज आमी मागूंक आयल्या जेजू सांगता रावूंक आयल्या आज आमी प्रत्येक तरांनी कुटुंबाच्या जिवनांत आमी कशें आसा जाय म्हणल्या विशयात थोडो नियाळ करूंक आसा हो नियाळ आमी करता आसतना मोगाचें न्हू धर्मदूताचें कृत्या हातूंत आमकां जायती बरी एक शिकवण दिल्ली जावन आसा धर्मदूताचें कृत्या हातली शिकवण आमकां 4थ्या अध्यायांत ताणें दिल्ली जावन आसा कशें आमी जियेस जाय कशें आमी आसा जाय जायते फुडें आमी चिंता आमी कशें जियेल्यार जाता कशें जियोंक आमी जानवरां न्हय जानवरां जायत बरें जियेतात तांकांय बरें आसाचें म्हण आसा पळया ह्या दिसांनी थोडे वॉट्सॅपांत एक एक घालतात कितल्या आपुरबायतरान कितल्या मोगांत ते जानवरां आपल्या धन्या कडेन या आपल्या यजमाना कडेन कितल्या बऱ्या तरान आसतात मोगाचें न्हू आमी ताचे वर्ती जावन आसा देवान आमकां विंचल्लें जावन आसा देवान आमकां आपयल्लें जावन आसा त्या खातीर आमी संपूर्ण तरान देवा मुखार जेजू मुखार खालती जावन बरें जिवन जियोंक आमी सका जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मोगाचें न्हू कितलीं जाणां तुमी कुटुंबां जावन आयल्यात हात उखलात पळया कितलीं जाणां कुटुंबां जावन आयल्यात सगळीं आयल्यात खंडीत जावन सगळ्यांक एक अवेरनेस आसा तुमी कुटुंबां जावन आयल्यात म्हणून आमकां कुटुंबाचें जिवन दिल्ल्या जेजूक 2 ताळयो पेटोवन आमी आर्गां दिवया मोगाचें न्हू खंडीत जावन जेजू आमकां सांबाळटा कुटुंबाचें जिवन म्हणटा आसतना मोगाचें न्हू आमी केदाळ चिंता आवय बापूय भुरगीं हें कुटुंब ल्हानशें कुटुंब जिवन म्हणटा आसतना ताचे उपरांत पळयलें जाल्यार
त्या वयची आवय बापूय, त्या बापायची आवय बापूय आणि त्याची भाव भयणी असे मागीर मुखारसून वता आसतना कुटुंब व्हड जाता. आणि असली कुटुंबां आमची पयली आसली. मालगाडी आमचे कुटुंबां पळयशात जाल्यार तांचो मोग तुमी पळयशात जाल्यार तांचे उलोवणे पळयशात जाल्यार तांकां कोणेंय कितेंय उलयल्यार एक बेजाराय म्हण नातिल्ली. पूण आयच्या दिसान तुमी पळयल्यात जाल्यार तुमकां कळटा ओ ताणें म्हाका मर्याद दिवना, म्हाका मर्याद दिवन उलोवना. ताणें तशें उलोवचें की एक एकल्याची मुखां म्हळ्यार त्या सायडीर, एक एकल्याची मुखां म्हळ्यार ह्या सायडीर. आज आमची परिस्थिती आमी खंयच्या एका कणशाक व्हरून लोटल्या म्हणून तुमकां कळीस जाता. ह्या खातीर पयलें जे क्रिस्ती परसा जेजू पुना जिवन जाले उपरांतली क्रिस्ती परसा भोव अपुरबायचे जिवांची येयली. तुमकां वेळ मेळटा आसतना दमदूताचे कृत्यांचें पुस्तक वाचा वचून आनी तातूंत तुमकां कळटा कितली अपुरबाय आनी कसली ती सकत तांच्या थंय आयिल्ली म्हणून. त्या खातीर एक ल्हान दमदूतांतल्या कृत्यांतले थोडी उतरां तुमच्या मुखार हांव दवरतां. मोबड तसो तो मेळ एका काळजाचो आनी एका मनाचो जाल्लो. तांचे मदें कोणूच खंयची एक वस्त आपणाची म्हणून लेखिनातलो, कित्याक चोर वस्तू ती एकामेकाक वांटून घेताली. दमदूत व्हड सामर्थ्येन जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणाक साक्ष दिवन आसले आनी लोक तांकां वर्त्या मानान लेखतालो. तांचे मदें गरजेवंत म्हणल्यार कोणूय नातिल्लो. भुंयबाट आनी घरदार आसलेली आपणाचे पुरा विकून मेळ्ळलो दुडो हाडन दमदूताच्या पांया सरसी दवरताली. आनी दमदूत एकल्याक तातयाचे गरजे देखीत तो वांटताले. तांच्या मदेगाती गरजेवंत म्हणलो कोणूच नातल्लो. कित्याक गरज ना म्हण न्ही, तांच्या गरजेक हर एकलोय पावतालो. आनी उपरांत म्हणटा तांचे मदें कोणूच खंयची वस्त आपणाची म्हणून लेखिनातलो, स्वार्थ थंय नातल्लो. पूण आज मगाच्या भावना आनी भयणीनो आमच्या जिवनान आमी पळयलें जाल्यार जायतो स्वार्थ भितर रिगला म्हूण सांगयत. आपणाचें मात्र पळोवचे शिवाय हेरांचें पळोवचें बारीस उणें जालां. मगाच्या भावना आनी भयणीनो जेजू क्रिस्ताच्या त्या काळार जेजू क्रिस्त हर एक लागीं भोव अपुरबाय तरान देखतालो. त्या देखून जेजून कोणाक विंचूना. तुका हांव बरो करता, हाका हांव बरो करता, ताका बरें करता म्हूण जेजून कोणाक विंचूना. ताच्या बदलाक ताणें कितें केलें, हर एक लागीं कोण सक्कडी ताचे कडेन विचारता तांकां ताणें गूण केलें, तांकां ताणें बरें केलें, तांकां बरी भलायकी दिली, तांकां खाण दिलें, तांकां जेवण दिलें, हर एकी ताणें दिलें. कित्याक हर एकली ताची जावन चल्ली. आनी असलो मनोभाव आज आमच्या कुटुंबांनी आमी रचूंक आसा. मोगाचें न्हू, रचूंक आसा म्हणटा आसतना आमी चिंतूंक पुरो हांवें एकल्यान केल्या पुरो की एकल्यान केल्लें उपरांत तें विस्तारता. एक जेजू क्रिस्त सगळें समर्थ आपणा थंय ओडूंक शकलो तरी आज हांव आनी तूं आमच्या जिवनांत हें करता आसतना आमी तेंचो बरेंपण ओडूंक शकता. मोगाचें न्हू, तर देव आमकां आज आपयता तसल्या वर्त्या कुटुंबाच्या जिवनाक, कुटुंबाचें जिवीत जियोंक तो आपयता, कुटुंबांत बरें करूंक तो आपयता. म्हाका उगडास येता मोगाचें न्हू, एक प्रायस्त बापूय आपल्या घरांत आसलो. आपलो पूत बायल्या गांवांत येता आसतना तो ताची एक आशा म्हणा लागलो, म्हाका एक दीस फुडें वचून एका हॉटेलांत या रेस्टॉरंटांत जेवी जाय म्हणा लागलो. जेवी जाय म्हणलें पळोवन हो पूत म्हणा लागलो, जायत हांव इल्लो वेळ करन तुका आपोवन व्हरता. हांव बिजी आसल्यार ताचे गडणें म्हाका ना, कित्याक तूं म्हाका म्हजो भोव मोगाचो बापूय, तुवें जायतें बरेंपण म्हाका दिलाय, बरेंपण केलाय, म्हजी ताकीद केल्याय, म्हाका पोसलाय. आनी अशें आसता ताणी एक दीस विंचलो त्या हॉटेलाक वचोंक आनी थंय आपल्या बापायक तो आपोवन व्हरून गेलो. आनी बापूय ताका एका कदेलार ताणें बसयलें, टेबल आसलें
आनी कितें सक्कडी जाय तें सक्कडी ऑर्डर ताणें केलें आनी अशें ऑर्डर कर मगाचे न्हू बापयचे हात इल्ले कामताले त्या देखून बापयन कुलेरान जेवता आसतना थोडें ताच्या शर्टार पडलें थोडें सकयल पडलें थोडें ताच्या गाडयेंत पडलें अशें जायते मेळे जालें पूण पूत हें सक्कडी कांय लेखी नासतना एक कुलेर म्हणल्या बरी ताका दिवंक वेतालो पूण बापूय आपल्याच हातांनी खाता आसतना परत तें पडटलें आनी पडटलें जायतें मेळे जाल्लें बापूय सगळें जेवच्या म्हणसर पूत सगळें पळोवन आसलो लागीं सरतालो प्लेटींत आनी बापायन जेवच्या बरें पळय लागलो बापूय जेवण जाल्ले उपरांत पुतान ताका हात धरन वॉशरूमाक आपणवलें तें ताच्या शर्टार पडुल्लें गाडीर पडुल्लें आनी हेणें तेणें ताच्या हातांक पडुल्लें सगळें ताणें बऱ्या आतारान धुलें धुवन हाडन बापायक परत तें चेअरान बसयलें आनी वेटरा लागीं बिल हाडूंक सांगलें बिल हाडून बारीक कर न्हय तो वेता आसतना त्या हॉटेलाचो धनी फाटीन धांवन ताचे लागीं आयलो आनी म्हणा लागलो फाटल्यान धांवन येवन म्हणा लागलो तरणाट्या तुवें कितें गी सोण गेलाय हो म्हणा लागलो हांव कांय सोण येवना हांवें पयशे फारीक केल्यात टिप्स दवरून आयलां आनी म्हजें सगळें कितें आसा पर्स तें हांव काणकोन आयलां तेन्ना धनी तो हॉटेलाचो मॅनेजर म्हणा लागलो तुका बघना गी तूं कितें सोण गेलाय म्हूण ना हांव कितें सोण वचोना त्या वेळार मॅनेजर म्हणा लागलो तूं सोण गेलाय आमच्या युवा पिळगेक भुरग्यांक एक लिसांव आनी तूं सोण गेलाय सर बापायक एक बरवसो आपली भुरगीं भोव सोश्टिकायेन आपणाक पळयतालीं वडिलां आवय बापय तांकां तुवें सोण गेलो बरवसो जावन आसा तुमी प्रायवन जाल्यार तुमकां आमी सोण सोडचें ना ताच्या बदलाक तुमच्या सांगाता आमी आसतले तुमकां सांगात दितले म्हणल्यार बरवसो तूं सोण गेलाय आमरुको हांसलो तरणाटो आनी आपल्या बापायक हात धरन आपल्या कारा लागीं आपण न्हू ताच्या सांगाता तो फाटीं गेलो मोगेचे भावन आनी भयणीनो जायत्या जाणांक आज आमकां वेळ ना जायत्या जाणांक आमकां टायम ना आमी बिजी जाल्ले देखून एक शब्द आमच्या वडिलां कडेन उलोवंक आमकां वेळ ना उरल्या सगळ्याक आमकां वेळ आसा आमी येता बैलगांव जावन आमी येता आमच्या वावरांत आमी येता नानंत देशांत पण घरांत आमच्या वडिलां लागीं उलोवंक आमकां टायम मेळना कित्याक म्हाका आसा राटावळ भायली म्हज्या भावान आनी भयणीनो कितले दिसांची तुजी राटावळ तुज्या आवय लागीं तुज्या बापाय लागीं एक घडी भर तुका उलोवंक वेळ ना तांचे सांगाता एक बरें करून जेवंक तुका वेळ ना तुजे पयशांचो दारबार ह्या लौकीक पोकळ दौलतेंत तूं बरो न्हू तांकां तें दिलां हांकां हें दिलां म्हूण सांगताय म्हज्या भावान आनी भयणीनो चिंतून पळया तुमच्या जिवनांत एक घडी भर चिंतून पळया आमची मलगाडी आज आसात फाल्यां ती आसात की ना म्हण आमकां कळीत ना मोगाचें न्हू फाल्यां सकाळीं हांवें तें करूं ना हें करूं ना म्हणून रिग्रेट करून कांयच फायदो ना जें कितें फाल्यां करूंक आसा तें आज कर जें कितें तुवें फाल्यां घालूंक आसा तें आज घाल जें कितें फाल्यां त्या मनशा खातीर म्हूण दवरलाय तें आज बऱ्या तरान घडसी म्हज्या भावान आनी भयणीनो जायते फुडें आमी चिंताव आमी केल्लें जाता ना आमी केल्लें जायना कुटुंबांत हो परमेश्वराचो एकवट आमी हाडूंक आसा आज आमची कुटुंबां देसवाट जाल्यानंतर हाका कारण जावन आसा आमीच आमचे वॅल्यू सिस्टम आमचे थंय आसले मौल्या सगळे आमी सण सोडल्यान मोगाचें न्हू जायते जाणांक आमकां एकामेका कडेन उलोवंक सयत फुटवना मोगेच्या भावान आनी भयणीनो तुका देवान जीव दिला तर कित्याक हेरान थंय जीव भरूंक देवान तुका 2 हात दिला तर कित्याक हेरांक बरें करूंक 2 पांय दिला तर कित्याक त्या पांयान चलोन वचोन तुवें
हेरांक एक बरें उतर दिवच्याक, हेरांक बुजवण दिवच्याक, हेरांक बुजोवच्याक, हेरांक थांबोवच्याक, हेरांच्या गरजांक पावच्याक. दोन दोळे दिल्या तर आपूर पायतारान तांकां दोळे मेळोवच्याक. फकत तरणाटी आसतना सोबाय साकोंक न्हय, उतर प्रायर तरी तुज्या आवय बापायक, तुज्या भाव भयणांक, तुज्या सगळ्या कुटुंबाक, व्हड कुटुंबाक तुवें तुज्या दोळ्यांनी तुझे सकत तांचे थंय एक करच्याक. दोळ्यांत दोळे दिवन पळोवंक आज आमकां बारीक कश्ट लागतात मोगाचे न्हू. तुमी घोव बायलां, व्हंकल आनी न्हवरो एकामेकाच्या दोळ्यांत दोळे दिवन तुम्ही पळोवंक शकल्यात तर, जायतो वेळ पळोवंक शकल्यात तरी तुमकां कळीत जातलें तुमचे मदें कितलो एकवट आसा. जायते फावटी हांव काजाराचे बुधवाराच्या काजाराचे एकवटाचे मीस करता आसतना, भेटयता आसतना एकामेकाक घोव बायलांक उबे रावंक सांगता आसतना एकामेकाच्या दोळ्यांक पळया म्हणटा आसतना दोळ्यांक पळोवंक बारीक कश्ट मारतात मोगाचे न्हू. कित्याक त्या दोळ्यांक तुवें दोळे दिवन पळयले जाल्यार तुका कळीत जातलें ह्या म्हज्या बायलेच्या दोळ्यांत कसलो संतोष आसा, कसलें दूख आसा, कसलें समाधान आसा, कसले तेंतेसांव आसात, कितें सकडे आटेविटे आसा तुका कळीत जाता आसलें. तेच तुज्या घोवाच्या दोळ्यांक दोळे दिवन तुवें पळयलें जाल्यार तुका कळीत जाता आसलें. आज आमकां तें करूंक नाका. आमी बिजी तें हाडच्यांत, हें हाडच्यांत, तें दिवच्यांत. आमकां गिफ्ट दिवंक कळीत आसा पूण आमकां करम मोग दिवंक कळीत ना. आमी नाना तरेचे जेवणां तयार करूंक कळीत आसात पूण आमी तांकां आमची गोडसाण दिवंक आमकां कळीत ना. कित्याक आमकां तें करूंक नाका. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, आमच्या कुटुंबांनी बरो संतोष जायचे तरी आमी हर एक फावटी झगडचें, हर एक फावटी कितें सांगचें, हर एक फावटी नाका जाल्यार गाळी दिवचे, नाका जाल्यार तें आमच्या जिबेंत शब्द उसारचे, हें बिलकुल आमी करूंक नजो. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमी चिंतलें जाल्यार आमी क्रिस्तांवां, आमी क्रिस्तांवपण आपणयलां, भावतिजम आमकां मेळ्ळा. तेच प्रमाणे परत परत तो सेवकरिस्ताचो सक्रामेंत, तसो प्राचिताचो सक्रामेंत आमी घेता. आमी कितली क्रिस्तांव जाल्या, आमी कितली क्रिस्ताक सारकी जाल्या, आमी कितले क्रिस्तांवपण आज आपणा थंय आपणयला. मनशापण आमी आपणावन क्रिस्तीपण आमी आपणावंक सगळं जाय. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमकां एक उदाहरण दिता. एक मनीस बाराक वचोंक सुरू जाता, थंय वचून पियोंक सुरू जाता, इल्लो पियेता, उपरांत आनी इल्लो पियेता, आनी क्रमेण हर एका दिसा म्हणल्यार बरें वता आनी तो त्या वायटाक ते हॅबिच्युएटेड जाता, पियोण्याक बली जाता, पियोण्याचो गुलाम जाता, पियोण्यांत ते एक जाता. तशेंच मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, सो कोण आडवटे जुगार खेळोंक वेता, तो जुगार खेळटा आसतना पयलें पयलें इल्लें तामाशे कुशलायक म्हण खेळटा, उपरांत सगळे पयशे बांदता आनी सगळें होगडोन घेता. एका दिसांत कितलेशे तो होगडोन घेता. कॅशिनोक वता पयलें पळोवंक, उपरांत थंयच मग्न जाता, तें पळोवन थंय खेळोंक सुरू जाता आनी पयशे बांदून ताचेत एक ओडणी ताका येता. हे वायट सक्तेक जायते आमी बाली जाता. आनी तेंच आमी पळयलें जाल्यार बऱ्या सक्तेंत आमी कित्याक एडिक्ट जायना. मोबायलाक आमची भुरगीं एडिक्ट जाल्यात. मोबायल आमी दिला आनी विचारलें जाल्यार कोणें मोबायल दिल्लें, आमीच. आमचो भुरगो आज पाड जाला, आमचो भुरगो वायटाक गेला, आमच्या भुरग्या आज वायटाक गेला. सांगलें आयकनात, मोबायल काडून धांवतात. एक घडी मोबायल नासतना आसत. कोणाच्या घरा आयल्यान ती? म्हज्या घरा आयल्यान. तुज्या घरा तुजे भुरगे, तुज्या भुरग्यांक तुवें दिल्लें कोणाक सांगताय? म्हज्या भावान आनी भयणीनो, आमी आमच्या कुटुंबांत जियेत आसतना थोडी मौल्ल्यां भोव पुरवायतारां दवरिचें पडटात. जायतीं जाणां कावन्सिलिंग येतना म्हणटात हांव एक विचारचें, भुरग्या कडेन हांव उलयना, तुज्या कडेन हांव उलयतां, आवय बापाय कडेन उलयतां. तुमकां जाय आनी तेच तेंची भुरगीं पळयतात. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमच्या जिवनांत आमी जायते कशें वायट सक्तेक तो एडिक्ट जाता की, वायट सक्तेचे छाटा ताचे थंय मेळटा की, तेजें बरें कित्याक आमचें थंय जायना?
आमी इतले येवकारिस्त पुरुषांक वेता इतले आराधना घेता इतले रेतेरी गेल्यात थोड्यांचे कितले नंबर पळयले जाल्यार कितले रेतेरी जाल्यात कोणा हर एका दिसा हर एका हप्त्यान म्हणल्या बरें आमी मिसां वेता सगळ्यात घेता आमचे क्रिस्तीपण खंय आसा मोगाचें न्हू आमचे ते उदास आलस्य एखादो आमी नीज जावन आमी क्रिस्तांवपण आपणे जाय क्रिस्तीपण म्हजे थंय एक करी जाय त्याच क्रिस्ताची सकत हांवें घेवन दैवीक सैम आनी मनशा सैम एक करी जाय जाल्लें जाल्यार हांवें तसले प्रयत्न करचे मात्र न्हय जेजूचो अनुभव करी जाय बापाचो अनुभव जाल्लो जेजू संपूर्ण तरां बापा लागीं एक जाता बापा सांगता एक जावन तशी येता आणि त्याच बापा पर्यंत तो जाता त्या देखून कुर्सार्थांव सयत एक घडी भर ताका बगलें म्हज्या बापान म्हाका सांडला म्हज्या देवा कित्याक म्हाका सांडलाय तुवें म्हूण विचारलें जाल्यार परत त्याच बापाच्या खुशेक तो काल जाता बापाचे मिसांव संपूर्ण करता म्हज्या भावा आनी भयणी आमकां आसा आडकळी ह्या संवसारी जिवनाचे वायट सवयेंक घडये भितर आमी लाभता तेजे गुलाम जाता पूण बऱ्या सवयेंत आमी समृद्ध तरान तो अनुभव जोडूंक शकना तर आमी खरें प्रयत्न करूना आमी खरें क्रिस्तांव जावंक आमचो निर्धार घेवना त्या देखून आज आमी फकत ल्यूकवार्म क्रिश्चियन्स नांवा खातीर ह्या जल्मांत क्रिस्तांव मात जाल्या शिवाय विसवणेन क्रिस्तांव जावना मोगाचें न्हू विसवणेन क्रिस्तांव जावंक जेजू क्रिस्त आमकां आज आपयता कुटुंबांत एक जावन तुजें कुटुंब बरें करूंक आज आपयता सांग पुरो नंतर विदवळी फाटल्या दिसांनी एक दोन दैविका गोंयच्या शुक्रारा एक बायल मनीस आमच्या दिवायन दैविका गोंयच्या रेतेरी मंदिरा बिजयक आयिल्ली आनी हांव आशिर्वाद दिता आसतना तेलाची मागवणी करता आसतना म्हाका म्हणा म्हजे कडेन मस्तपटी ती आयल्या मस्तपटी तिका हांवें कोपे लागून मागलां सक्रामेता मुखार मागलां ती म्हणा लागली म्हज्या दाव्या दोळ्यांत एक वायट सकत रिगल्या फादर दाव्या दोळ्यांत वायट सकत रिगची हांवें म्हळें बाये कितले पटी येवन माथ्यार हात दवर मागोंक तुवें म्हज्या कडेन विचारलें तेच सक्रामेंता मुखार हांवें तुजे खातीर मागिल्लें जावन आसा तुवेंय मागिल्लें जावन आसा कितें म्हण चिंतलां त्या वायट सक्तेन तुज्या दोळ्यां भितर रिगचें तुज्या काना भितर रिगचें तुज्या तोंडा भितर रिगचें तुज्या पोटा भितर रिगचें मेळिल्ल्या कडेन रिगोंक तुवें ताका परमिशन दिलां गे म्हूण विचारलें हांवें तुवें परमिशन दिल्यार मात्र ताणें रिगयत तुज्या घरा हांवें येवंक म्हाका परमिशन दिल्यार मात्र हांवें येवत नातल्या सोरपणान हांवें ये जाय पडटा पोर दैविकाच्या पेस्ता दीस ती म्हणा लागले फादर तुमी सांगल्या पर्यंत हांवें परमिशन दिवंक ना पयलीं हांव चिंताली म्हजें थंय वायट सकत येता म्हजें थंय वायट सकत दोळ्यांक येता म्हजें थंय वायट सकत तकलेक येता तुमी सांगलें म्हाका वायट सकत क्रिस्त आसा तर कशी येता पवित्र आत्मा तुज्या कुडींत आसा तर ती वायट सकत तुजे थंय कशी येता पवित्र आत्म्याचे बळ ना तर वायट सक्तेक तो बळ दिताय तरी पवित्र आत्म्याची सकत म्हजे थंय हाडच्याक हांव मागिल्लें जावन आसा फादर आनी आज तुमकां सांगता तो दोळो कितें उडतालो आनी हांव कितें तें चिंताली म्हज्या दोळ्यांत वायट सकत आसा म्हणून ती आसा म्हूण म्हाका बगना आनी मुखार ती आसची ना म्हज्या भावान आनी भयणीनो जायते फावटी आमी नेगेटीव वैरत्त वायटा वैरत्त कॉन्सन्ट्रेट करन आमचें बरें जिवन होगडोन घेता कुटुंबांत समाधानाची मोगाचें न्हू नाना तरेचे ल्हान चुकी घडटा आसतना झगडोंक वचनाकात एकामेका कडेन झगडचें एकामेका कडेन वाद विवाद कित्याक खंय वताय आर्ग्युमेंट करून खंय वताय कांयच फायद्याचें ना मोगाचें न्हू जायते जाण आमच्या भुरग्यांक हांवें सांगचें आसा भुरग्यांनो संतोशान जियेया समाधानान जियेया बऱ्या तरान जियेया बऱ्या तरान जियोंक देव आमकां आदार दिता आनी तसलो आदार आनी कृपा देव दिता आसतना आमी संपूर्ण तरान बरें जावंक जाता आमी बरें जालें जाल्यार आमची कुटुंबां बरीं जावंक जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया दोनी हात आमचे वयर करुया हालेलुया
हालेलुया हरगा तुका सुम्या जेजो होगळाप तुका सुम्या जेजो जेजो तू म्हजो राय तू म्हाका जाय तू म्हाका सांबाळूंक जाय तू म्हज्या सांगाताचो रावोंक जाय जेजो म्हज्या कुटुंबांत ये म्हज्या कुटुंबांत राव आमकां शांती दी समाधान दी आमकां बरें कर आमची कुटुंबां पवित्र कर आमची कुटुंबां तुज्या पवित्र कुटुंबां बरें भाग्यवंत कर हालेलुया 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 मुगेच्या भाव भयणीनो जेवन सर पयलें दाड घालता तुमच्या कुटुंबाक जायते उडी म्हणूंक बरो जेवण सारकें आसा एकलो म्हणा लागलो मूड पेळ्ळे गेल्ले थोडं जेवण सारकें आसा फादर जेवण सारीत ना फादर मागीर काय लागलो तुका ही वीद वावली म्हण विचारलें हांवें ते काल जाता म्हण म्हाका कळीत ना मागीर जे पवन आनी भयणीनो आमच्या कुटुंबांत ताका एंट्री दिल्यार मात ताणें एंट्री करूंक जाता शिवाय नातल्या जायना तुमकां हांव सांगता हांव म्हज्या रेतीच्या एक्सपिरियन्सान हांवें पळयलें जाल्यार केन्ना हांव बरें करूंक चिंता निर्धार घेता आनी उठोन वेता थंय बरें जाता केन्ना म्हाका बरें करूंक नाका म्हजें थंय आळसाय काणकोन हांव बसता थंय बरें पण जायना हें हांवें पळयलां आनी हाका कारण जावन आसा पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमी बरोवन मुखार गेले हांव तरी पवित्र आत्मन तो आमची वाट मुखार व्हरता तें सोड न्हू ह्या जेवणसारच्या विधवळीक आमी लागून ताच्या उतरांक काल जावन आमचे जीवन आमी पिडार करन त्याच उणेपणांत आमी जियेले हांव तरी जेवणसार काम करता जेवणसार कित्याक काम करना ताकाय काम करूंक जाय ह्या संवसाराचो अधिपती तो जेजो म्हणटा ह्या संवसाराचो अधिपती येवचो वेळ जालो आमी वचोंक आसा आनी एक कडेन तो म्हणटा जुवांचो वांजेल 9 अध्याय 1 ते 7 वळेंत तो म्हणटा उजवाड आसतना आमी जायती कामां करूंक जाता ते काळोख घेवचो जालो तेन्ना आमचे जावन कितेंच करूंक जावचें ना काळोख म्हळ्यार त्या जेवणाची विधवळी येता आसतना तो जेवणसार ह्या संवसाराचो अधिपती येता आसतना आमकां कितेंच करूंक जावचें ना त्या देखून जागी रावा जागृत रावा म्हणटा तर मगेचे भावन आनी भयण तुमच्या कुटुंबांत आज येवच्या जेवणसारची विधवळी आमी काडून उडोवंक आसा कुटुंबांत जायते वटी घोव बायलेमध्ये भुरग्यामध्ये आवय बापायमध्ये झगडे झूज जावंक कारण ललाण विशय ते विशय कळून आमी कितले झगडटा हांवें म्हळें तुमकां वायटाचो कसो एडिक्ट जाता कसो ताका वडटा पूण बरेपणाक आमकां वडूंक वडनी ना बरेपणाक वडूंक आसा आमकां पवित्र आत्मो आनी जेजू आमी तांकां आमच्या जिवनांत तांचो पात्र केळूंक सोडी जाय आमच्या जिवनांत तांकां घेय जाय मात्र न्ही आसता आमचें जीवन ताका समर्पीत करीत जाय आज ह्या आराधना वेळा मोगाचे न्हू आमी 3 पवित्र सभे विशयांत जाणा जावंक जाय पयली पवित्र सभा जावन आसा सर्गींची पवित्र सभा दुसरी पवित्र सभा जावन आसा कश्टांची पवित्र सभा आनी तिसरी पवित्र सभा जावन आसा संचारी पवित्र सभा ह्या सर्गींची कश्टांची आनी संचारी पवित्र सभे रिक्षा पयले कुटुंब जावन आसा एक आपुरबायची पवित्र सभा हे कुटुंब भोव बरें आसा सक्तेन भरला भावटान आसा विश्वासान आसा तर आमची पवित्र सभा भद्र सुभद्र आनी ते आमची कुटुंबां पासळ्ळ्यांत आमच्या कुटुंबांत जेजूची मौल्या नात आमच्या कुटुंबांत रीत नीत नियमा नात नियम नासतना कितेंय जाल्यार जाता कोणा वट्टी गेल्यारय जाता कोणा वट्टी आयल्यारय जाता म्हणल्या विशयान आमी जियेल्या जाल्यार कितेंय हेरांनी केल्या बरें आमी केलें म्हळ्यार आमकां आनी हेरांक तापावत ना आमी उंचली पवित्र सभा कित्याक पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तुका भरला जेजू परत परत पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत आमकां सांगता पवित्र आत्म्यान तुमकां भरला पवित्र आत्म्यान तुमी एक जाय पवित्र आत्मा तुमचे थंय निशे जाय पवित्र आत्मा तुमचे थंय उदय जाय पवित्र आत्म्याची सगत तुमी घेय जाय आनी पवित्र आत्म्याद्वारीत तुमी काम करीत जाय आनी असली पवित्र सभा आमी आज रस्ता आसतना मोगाचे न्हू आमची कुटुंबाक असली बंदड काडून उडोवंक आमी मागया कुटुंबांत असली बंदड जायते बंदड आसा जावंक पुरो मागया ह्या वेळा गो बायल हांगा आयल्यात तर उबे रावात
हांगा थंय बेचे नाका. गो बायलां तुमी आयल्यात तर हांगा उबे रावात. बायल येवना, गो आयला तूं उबे राव. गो येवना, बायल आयल्या उबे रावात. मोगाचेनो कुटुंबाची विधवळी जेवसराची जावन आसा. जेवसर पयलो नाटता आमच्या कुटुंबांत तें तुमकां कळीत आसा. सैतानान बंदर घालचेंत कुटुंबांत. तो पटींचो बापूय नाटकी जेवसार आमच्या कुटुंबाच्या जिवनांत जायतें वायट करूंक तो शकता. अशें आसता आमी आज लग्ना जोडी हांगा आयल्यात तरी एकामेका खातीर हांगा जावनच मागचें. लग्ना जोडी येवना, गो आयला बायल येवना, बायल आयल्या गो येवना, तर तुमच्या दोळ्या मुखार आत्मीक तरान तुज्या गोवाक ह्या तुज्या बायलेक तुवें पळोवचें. कित्याक ह्या विधींत आमी आमच्या कुटुंबाक नितळ करूंक जाय. केन्ना आमची कुटुंबां नितळ जाली तर आमचें जिवन नितळ जाता. केन्ना आमचें जिवन नितळ जाता तर आमची पवित्र सभा नितळ जाता. आनी केन्ना आमची पवित्र सभा नितळ जाता त्या दळा आमकां देवाचो अनुभव भोव आपुरबाय तरान जाता. तरी आज आमी कुटुंब एक आपुरबायचें दिर्वें जावन घेवंक जाय. म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो, कुटुंब एक आपुरबायचें दिर्वें. आज इगज मतां आसा तर कुटुंबां देखून तुमच्या देखून आज इगज मतां इतली चिवळ आसा. ह्या इगज मतां चिवळ ना ती तुमच्या देखूनच. आमी कोणाक दुसऱ्यांक बोट दाखोवंक जायना. तुमच्या देखून आनी म्हज्या देखून. हांवें कुटुंबांत रावून आयिल्लो. आज एका कुटुंबांतच कापुजीन कुटुंबांतच हांव जियेवचो. तरी ह्या वेळार तुमी सगळीं तुमचे दोळे बंद करात. तुमचे हात जोडात. उबे रावल्लीं सगळीं तुमचे दोळे बंद करात. तुमचे हात जोडात. स्त्री न्हू, कळीत आसून गी कळीत नासतना गी, ह्या तुज्या दादल्या लागीं तुजें लग्न जाल्लें जावन आसा. तुवें चिंतूंक ना जावंक पुरो. ह्या मोगार पडोवन जाल्लें जावंक पुरो. ह्या सैरीक घटकन जाल्लें जावंक पुरो. पूण त्या आल्तारी मुखार तुवें वेता आसतना तुवें दिल्ली बास उगडा साकाड. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुजो मोग करतलो, मोग करतली. सदांच तुका मनान लेखतली आनी विश्वास रावतली. तुवें दिल्ली ती बास उगडा साकाड. ह्या वेळा तुज्या न्हवऱ्याक, तुज्या घोवाक एखाद्या वेळा तुवें दुखयलें तरी ताच्या लागीं बोगसाणें माग. बोगसाणें माग. तुज्या मुखार ते आत्मीक तरान तुजो न्हवरो आसा म्हूण चिंत. तुजो घोव आसा म्हूण चिंत. हांगा तो आसा तर थंय धांवनूच तूं बोगसाणें माग. सांग पुरो तुज्या न्हवऱ्याक तुवें दुखयलाय. सांग पुरो ताची जतन करूंक नाय. सांग पुरो ताच्या थंय बडबडलाय. सांग पुरो नाका जाल्ले वायट शब्द ताचे थंय उपयोग केलाय. सांग पुरो एक कुटुंब रचता आसतना ताका तुवें कीळ करून पळयलाय. ताका चिल्लिलाय. ताचे थंय रागार चलाय. अशें आसा तरी तूं हो वेळ जावन आसा संपून तरां तुज्या घोवा कडेन बोगसाणें मागचो. जेजू म्हणटा बोगसाणें दिन आसतना, एकामेका बगसीन आसतना आमी आमची कुटुंबां ते सर्गाचें दायज रचूंक साध्य ना. आमचे कुटुंबां आज सर्गाचें दायज जायचे तरी आमी एकामेकाक सांबाळीत जाय. तरी ह्या वेळा तुमचे थंय आसली विधवळी स्त्री थंय नानंत तरांत कुटुंब पुटोवंक, कुटुंबां थंय फूट हाडूंक, कुटुंब बरें जायनासतना रावंक तुमी वायटाच्या वाटेक वचून तुमचे कुटुंब सुभद्र तरान तुमी रचूंक ना तरी जेवसराच्या विधवळीक आज आमी काण उडोवंक आसा. तुमकां तशी ती जेवसाची विधवळी, वायट शक्तीचो प्रभाव, सैतानाची कामां, कुतांत्रीपणां, नाका जाल्ले पटी, नाका जाल्ले कितें उणेपण तुजें थंय आसा तरी स्त्री ह्या वेळा जेजूच्या नांवान, जेच्या आमले रक्ताच्या बळांत, याजकपणाच्या अधिकारान म्हाका दिल्या त्या पदवेन जेचें नांव काडन हांव ते बंदड तुजे तो निकळोवन पळोवंक फरमायता. तुज्या कुटुंबाच्या जिवनाक कितें आडखळ आसा तर ती ह्या वेळा संपूर्ण तरान वचोंदी. तातले न्हू
तुमच्या स्त्रियांक तुमच्या दोळ्या मुखार हाडात तुमच्या स्त्रियांक तुम्ही बक्षियात तुमच्या स्त्रियांक बक्षण दियात सांग परत आणि तुमका दुखेला सांग परत आणि तुमका थोडपटी जाय ते कीड करून पळयला पूण आज तांकां तुम्ही बक्षिया तुमच्या कुटुंबाक बरें जावच्याक तुझ्या बायले ते आसले तुझ्या स्त्रिये ते आसले हर एक बंदड खांडोच्या गावात मागता जेच्या नावान जेच्या मले रक्ताच्या बळान सर आणि चड मापान या स्त्रिया ते आसले या बायले ते असले या पत्नी ते असले सगळे वाईट शक्तीचो प्रभाव जेवसाची दळी शेताची कामां कुटुंब बरें करिनासतना नानंतर तरेच्या थोडेपडी बेबदेपणाक वाईट सवयांक ती सांपडल्यान तरी ह्या वेळा जेच्या नावान जेच्या मले रक्ताच्या बळान ते सगळे वाईट शक्तीचो प्रभाव घाण पयस मानून गांव परवयता जेजूच्या नावांत जेवसाची विदवळी जेवसाची कामां जेवसाची सिंगां जेवसाची कितें ते करीत खामकी दोळे ह्याच वेळा घाण जेच्या पांयात उडोवन तुमकां जाय जाली सुटका दिता हालेलुया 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 जेजूच्या त्या नावाने आमकां मेळटली सुटका सगळे आमी गावया जेजूच्या त्या नावान Jesuच्या नावात सैतान कंटेला हालेलुया जेसूच्या नावात सैतान सुटून धांवता जेसूच्या नावात राजाना सांगोरामा आडोंग सुटता जेसू जेसू जेसूच्या नावात सैतान जेसावता वय मगेच्या भावन आनी भयणीनो आतां आमी दादले वयरतोन पडले न्ही पुरुष प्रधान म्हूण आमी चिंतूंक पुरो पूण मोगाच्या दादल्या मोगाच्या पती तूं तुजे कुटुंब सांबाळच्या खातीर तुज्या देवान दिल्ली जबाबदारी त्याच झुजेक दिल्ली ती जबाबदारी तुकाय दिल्ली जावन आसा एक दीस तुज्या कुटुंबांत स्त्री खंय गेली तरी सैऱ्यांकर गेली तरी ती आवयकर गेली तर कितलें वद्दाडताय कितलें कश्टताय कितले तूं स्त्री जाय म्हण तुका बगता तिणें करचें वाव तुका कळीत आसा पूण नानंतर वायट सवयेक लागून नानंतर तरेच्या वायटेच्या सालीक लागून थोडे फावटी आमच्या अहंकाराक लागून आमी आमची कुटुंबां तेच वाट केल्यान जाल्यार अहंकाराचो जेवणसार लैंगीक कोटा जेवणसार बेबदेपणाचो जेवणसार वायट शक्तीचो जेवणसार तुज्या कुटुंबांत संपूर्ण तरान झगडे हाडन मारामारी करन तुज्या बायलेक तुज्या भुरग्यांक मारन भायर उडोवचो जेवणसार आज तुज्या कुटुंबांत विदोळी करता न्ही आनी तसलो जेवणसार तुज्या कुडींत आसा तरी ह्या वेळा खाण उडोवंक प्रयत्न करी जेजूक सांग म्हाका नाका हो जेवणसार म्हाका नाका हे जेवणसारचे बळ जायते बडी आमचो अहंकार जावन आसा जेवणसारची विदवळी जायते बरें आमचे बेबदेपण आमचे झडाय आमचे झगडे आमची बोब रातीर न्हीद ना मध्यान राती म्हणल्यार बरें कुटुंबाक आमी काडन भायर उडयता मगेच्या भावान आनी भयणीनो जायते जाणां येतात आमच्या लागीं फादर राती रावंक सोडिना कहली विदोळी फादर कितें म्हणी करात फादर मगाच्या भावा असले विदोळींतून सांपडलाय तरी बरें करनासतना वायट करून तुजें कुटुंब सत्यानाश केलाय तरी ह्या वेळा थकली बागोवन जेजू मुखारी आनी तुज्या बायले मुखारी घालतो जा तुझे वडपण खंयचेंच लेखिनातले वडपण जायचंय बऱ्यापणांत आनी बऱ्या मनान धीर सरळ जावन बऱ्या तरा बऱ्या मोवाळ उतरांनी उलयता आसतना तें जावन आसा वडपण न्हय तुज्या सक्तेचे तुजे ते आसले बळाचे ते न्हय तरी मोगाच्या पती ह्या वेळा तुज्या बायले कडेन जेजू कडेन बक्षणे माग तुजे ते आसलो तो बेबदेपण आसो तुजे ते आसलो जुगारपण आसो तुजे ते आसलो वायट शक्ती आसो तुजे ते आसलो नाका जाल्ले कुड्डेपणाचो हांवें ते केल्लें सारकें हांवें ते सांगलें सारकें हांवें चिंतलें सारकें हांवें सांगलें बरी साई
हाणे उरल्याने सांगले बरी ऐकूंक तुका नाका तसले कुठे पण तुझे ते आसा तरी ते कान घाले हात सोड जेजू मुखार घालतो जा तुझ्या पतीने मुखार घालतो जा तुझ्या कुटुंबा मुखार घालतो जा जेजूक सांग सुख हांवें केल्या चुकीन पडला म्हाका बक्षी देवा सम्या म्हाका बक्षी सम्या हांवें कितें करता म्हण कळीत नासा केला जावंक बरो ह्या म्हज्या जाणवायेन केला जावंक बरो ह्या म्हज्या अहंकारान केला जावंक बरो ह्या म्हज्या लैंगीक कामुकी दृश्टीन केला जावंक बरो त्या वडण्यान केला जावंक बरो नानंता तराच्या म्हजे ते आईला विधवळे ते हांवें केला जावंक बरो जेजूची सकती कुर्साचे बोळ जेजूचे वर्ते नाव ह्या वेळा तुका चुडका दिवंक हांव तुजे वयर बंदड काडून डेलिव्हरन्स जावच्या मागण्या करतालो थकली बागोवन ह्या मागण्यांत एक जायत तुझे ते असले जेवसाची विधवळी काडूंक तूं आतां माग जेच्या नांवान जेच्या मले रक्ताच्या बळान ह्या वेळा हांगा आसलेल्या सगळ्या तातल्या वयर कसले ते नाका विधवळी सैतान संपन तराने तातल्यांक ताचे बोल विस्तारण ताच्या वेंगेन घेवन तांचे ते नाका जाल्ली वायट सकत वायट साल तांचे ते जडे झज नाका जाल्लो अहंकार आपल्याची आशा असले बोराक कितेंय तांचे ते घालण्याचे कुटुंबां देसवाट करूंक तांचे ते तो राजकारण आसा तरी ताचे बोल जेच्या नांवांत पडटा ह्याच वेळा तुमकां सुटका दिवच्याक जेजू कडेन मागता जेच्या नांवांत हांव फरमायता विकळ सयतना ह्या भुरग्यांक जाय जाल्यार बरें पडटे हालेलुया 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 touch the blood of this everybody heal them cleanse them and bless them Lord हावळारे जेजी सकती देव देवनी संपदा जेच्या नावांत तुझे देवचे सक्कडी विधवळी संपन्न आसूं 지수차 저렇다 서이땀 깡ጤ랍다 할렐루야 지수차 저렇다 서이땀 세워놓는다 지수차 저렇다 랑짜오다 상고약다 아랑스다 지수 찾아왔다 सगळी पत्नी पत्नीनं बसात भुरगीं हांगा आसात जाल्यार उबी रावात भुरगीं म्हळ्यार तुमच्या आवय बापाय सांगात आयिल्लीं भुरगीं कोणी हांगा आसात तर उबी रावात एणे देणे बळे नाकात मगाचे न्हू सीदा सक्रामेंताक पळयात नीट सक्रामेंताक तुमचे दिश्ट लायात जेजून तुमकां आपयल्लें जावन आसा आज जेजून तुमकां हांगा हाडलें जावन आसा आनी हें तुमचें वर्तें येणें बरें करच्याक तुमकां एक बरो पुडार दिवच्याक तुमचे हात जोडात सगळे भुरगे तुमचे हात जोडात उबे आसलीं तुमचे दोळे बंद करात जें कितें हांव आतां सांगता तें आयकात मोगाच्या आवय बापायन कितल्या जाणांक भुरगीं नात आज कश्टातात रडटात विलाप करतात तुमच्या भुरग्यां खातीर देवाक आर्गां दियात तुमकां देवान भुरग्यांचें देणें दिलां एका भुरगीं नातल्या आवय बापायचे कश्ट आयकचे तरी तांचे दूख पळयत आसतना काळीज बेसान जाता तुमकां देवान भुरगीं दिल्ल्या खातीर देवा कितल्या वर्त्या मापान तुमी आज आर्गां दिवन उपकार बावडल्यार पावसा ना मोगाचे न्हू जावंक पुरो तडपडी भुरगीं सुकोन गेल्यात जावंक पुरो बरीं शिकनात जावंक पुरो थोडे तुबडी ती नानांत तरांच्या वायट सवयांक गेल्यात थोडीं भुरगीं बोवा पुरपाय तरान तुमकां विधेय जावन मोगाची भुरगीं जावन आसात इगज माते लागसिल्लीं जावन आसात तुमी सांगले सक्कडी बरें आयकतात बरीं शिकतात दोनी टायपाची भुरगीं आमच्या मदेगात आसा जावंक पुरो भुरग्यानो ऐका तुजी आवय आनी बापूय तुजे खातीर कितलो सॅक्रिफायस करता म्हणून पळय ती आवय दीस आनी रात म्हणल्या बरी तुका
व्हड करच्या खातीर न्हीद कळोन आपलो पानो दिवन आपल्या कुडीचे रगतीत तुका दिवन तुका व्हड केल्ले न्ही तस तुजो बापूय तुजो डॅडी तुज्या खातीर कोणाची गाळी आयकून कोणाच्या सकयल खंय वचोन न्हीद नासतना रात म्हण नासतना दीस म्हण नासतना तुज्या बऱ्यापणा खातीर गळल्लो न्ही तुवें कांय विचारल्यार तुज्या खातीर सॅक्रिफायस करन आपणाक नातल्यार तुका हाण दिल्लो न्ही तुजी मम्मी तुका बरें जाय बरें शिकप मेळत जाय म्हणून कितलें आपणाक कितें जाय तें सगळी चोंड दिवन तुका दिल्लें न्ही मोगाच्या भुरग्या एकादा वेळा तुज्या आवयक दूख दिलाय तुज्या बापायक दूख दिलाय तुज्या मम्मी आनी डॅडीक दूख दिलाय तरी एक घडी भर नियाळ ही तुज्या आवय बापाय कोणा खातीर करतात ही तुज्या आवय बापाय तुज्या खातीर कितले सॅक्रिफायस करतात ल्हान नेणट्या त्या एका दिसा जावन आजून पर्यंत तुका ती आवय बापाय सांबाळटात तर त्या आवय बापाय कितलो विजय जावन तुवें चलो जाय कितलो गौरव दी जाय कितलो मान दी जाय जेजू आपल्या आवय कितलो मान दितालो आपल्या आवयन तुका आमी सत्तल्या म्हणल्यार तेन्ना म्हज्या बापाची खुशी हांवें करूंक जाय न्ही म्हणा लागलो मात न्ही तेच घडये उठोन आपल्या आवय बापाय सांगाता गेलो मोगाच्या भुरग्यानो आवय देय तुमी जाल्यात तरी तुमच्या आवय बापायक तुमी मारला तर तुमच्या आवय बापायक नाका जाल्ले वायट गाळी दिल्यात तरी तुमच्या आवय बापाय मोरों दी म्हूण तुमी मागला तर थोडे बटी आज जेजू मुखार तुमी उबी आसात जेजू मुखार सांग आमी सुकोन पडल्या हांव सोम्या नानंता तरेचे सैतानाची विदोळी आमकां वायट करून सकले कोणा सोम्या जेजू म्हणटा म्हज्या मोगाच्या भुरग्या म्हज्या लागीं ये तुजे काळीज म्हाका दी तुजो पोटनो मोकलो पुडार हांव तुका रचून दिता म्हणटा तर मोगाच्या भुरग्यानो ह्या वेळा तुमचें जीवन जेजू सक्रामेंतांत आसल्या जेजू समर्पीत करात तुमचे सिकाप जेजूक दियात तकले रिगाना उडा सुराना तडबडे वासूंक नाका तडबडे नाका जाल्ले वायट फ्रेंडशीप नाका जाल्ले ओडण्यो नाका जाल्ले कितें कितें भितरले कांय तुका आज नाका जाल्ल्या वायटाक वडटात तरी जेजू कडेन सांग जेजू ते सगळी नाका जाल्ले वायट वाटेचे पाळांक कातून घाल सोम्या ह्या भुरग्यां वयर तुवें दयाळेची दिश्ट आनी मोळाची दिश्ट घाल सोम्या ह्या भुरग्यांक तूं आपट सोम्या ह्या भुरग्यांक जाय जाल्यार बरेंपण दीस सोम्या ह्या वेळार तुमचे ते आसले सगळी बंदड भुरग्यांक जायते पटी नाका जाल्ले एडिक्शन दोसता जायते पटी भुरग्यांक थंय जेवसार नाका जाल्ले वायट कामां करता आनी ह्या भुरग्यांक आमच्या कुटुंबांत हांव पयस व्हरता सांग बरो कुटुंबा भायर समर्थे भायर वचून लग्न जावचें सांग बरो नाका जाल्ले ड्रग्स आसलेले त्याच प्रमाणे सोरो जुगारी झुजू नाका जाल्ले कीळ उलोवणें नाका जाल्ले कीळ अनैतीकपण थोडे पटी नाका जाल्ल्या खंयच्या वायट वाटे वेचें हेरां सांगता बसचें रातीर म्हणना दीस म्हणना हेणें तेणें भोंवचें असले विदोळी सगळे काण घालचे खातीर आनी राग सोडचो असल राग निवरच्या खातीर जेवसाची विदोळी ती कसली आसा तर ह्या घडये डेलिव्हरन्स जावच्याक मागया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो भुरग्यानो संपोवन तरान तुमचे दोळे बंद करात हात जोडात तुमचे थंय कसलीय विदोळी सैतांची कामां ती आसा तरी नाना तरेची वायट पिडा आसा तरी ती काण नडोवंक आनी वायट साली सोंड सोडूंक ह्या वेळा जेजू कडेन मागात जेच्या नांवान जेच्या आमले रक्ताच्या बळान ह्या भुरग्यांक नाका जाल्ले वायट चलयेचो जेवण साड सैतांची विदोळी नाका जाल्ली वायट कामां नाका जाल्ले वायट एडिक्शन तो राग तकलेक चडसो नाका जाल्ले ते बंदड तांच्या जाणवायक बंदड तांच्या इंटेलिजन्सा बंदड तांणी उलोवच्या बऱ्या उलोवण्याक बंदड वायट साली वायट फ्रेंडशीप जाल्यार कसंय आसा तरी तसल्या जेवण साराक ह्या वेळा जेच्या नांवान जेच्या आमले रक्ताच्या बळान संपोवन तरान काण मान हांव जेच्या पांया तळा निसोन वचोंक फरमायता ह्या भुरग्यांच्या कुडींत हांव पयसर
ह्या भुरग्यांच्या जिवादान पयसर ह्या भुरग्यांच्या जिवनादान पयसर जेजूच्या वर्त्या आम्हाला रक्ताच्या बळांत तकले तावन तळवे पर्यंत ह्या भुरग्यांक धुवन काड सम्या आणि तांकां आशिर्वादीत कर तुझ्या बसावांनी बरं ह्या भुरग्यांक नितळ कर निर्मळ कर तुझ्या मगाची कर तुझ्या मगाच्या वेंगेत ये पवित्रपणान तांकां सांबाळ तांचो बरो पुढार तूं रस तांणी सदांच मध्ये काल जावन आवय बापाय काल जावन कुटुंबान बरी भुरगीं जावंची आगे तुझ्या आजोबाचो सिंवर तांच्या वयर वत हालेलुया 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 जेजूच्या नावांत जेजूच्या नावांत जेजूच्या नावांत जेजूच्या नावांत सैतान सोडून धांवता जेजूच्या नावांत रावच्या सांगतो सर आम्ही उभे राहूया मगाच्यान हो एक 25 मिनिट्स भोव आपुरबायतरान आमी करचूंचे जावन आसा जेजू मुखार जे कोणाक उबे रावंक जाता तुमी उबे रावनूच रावंक जाय कोणा उबे रावंक जायना ते दाडा तुमी बसचेत मोगाचे न्हू पूण उबे रावल्यार भोव बरें कित्याक जेवसार आमचे थंय विदोळी करता आसतना आमकां वायटाक वडटा आसतना आमी थोडी दंडवण करूंक आसा आमच्या दंडवणे तरी जायते बडी उपास मागणे ध्यान धर्म दंडवण कित्याक नवें जिवीत आपणाव आज पवित्र आत्म्याच्या सक्तेंत नवें जिवीत आपणावंक आमी आयतीन जाता आसतना पवित्र आत्मा आमच्या थंय ताचे बळ ताची सगत आमचे वता मागता आसतना आमचे थंय असली दंडवण आमी करता आसतना जेवसार पळोवन धांवता आनी ह्या खातीर आमचे दोनी हात वयर करया मोगाचे न्हू तकली दुख आसली ट्युमर आसली पाट दुख आसली पेंकट दुख आसली हाताची भुजाची गांठी दुख आसली ट्युमर प्रॉब्लेम किडनी प्रॉब्लेम लिवर प्रॉब्लेम असले कोणी आसा तरी दोळ्यांची दुखां दोळ्यांत दुखां येवची दोळ्यांत एका तरेचे गैरे गैरे जावचे दोळ्यांत एका तरेचे आश्टे उडच्यो आनी तशेंच उलोवप येवचे असली पिडा कोणाक आसा तरी थकली दुखेची असली कोणी आसा तरी तुम्ही ह्या वेळा संपूर्ण तरान जेजू कडेन मागोवंक जाय आनी ह्या जगाच्या पद्वेन ह्या वेळा तुमची पिडा काडून उडोवंक हांव जेजू कडेन विनंती करतलो खुर्साच्या बळान खुर्साच्या पांच गायेच्या बळान ह्या वेळार सगळी आमची पिडा पूर्ण कर म्हणटा आसतना उपरांत जेजूच्या रक्तांत आमचे सगळे बरेपण हाडच्याक आमचो भाऊ जॉन गायतालो जेजूच्या रक्तांत म्हणल्यार त्या वर्त्या रक्ताच्या बळांत आमकां नितळ करच्याक जेजू ह्या वेळा आयता आसा दुनियात वयर करात आणि तुमच्या वंडांनी म्हणात हालेलुया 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 जेजू जेजू हो जेजूच्या नावान जेजू आम्हाला रक्ताच्या बळान आमकां वाचले सोड पिडा सांग बरो कसले दोग सांग बरो किडनी प्रॉब्लेम सांग बरो लिव्हर प्रॉब्लेम सांग बरो हाताचे पायाचे गांठी ट्युमर प्रॉब्लेम कॅन्सर प्रॉब्लेम पेंकट दोको हार्ट दोको कसले अर्थ जेच्या नावान जेच्या आम्हाला रक्ताच्या बळान सगळे कांडोडा खबर वयता जेजू कांडोडे सम्या जेजू हांगा नितळ कर सम्या जेजू बरें कर सम्या जेच्या नावान जेच्या आम्हाला रक्ताच्या बळान जेच्या रक्तान हालेलुया जेजू कांडोडे फक्त ब्लड ऑफ जीसस रक्ता हांगा बरें कर नितळ कर सम्या ताची सगळी पिडा सोड कर सम्या हालेलुया जेजू हालेलुया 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 जेजू हालेलुया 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 जेजूच्या त्या रक्तान जेजूच्या रक्तान जेजूच्या रक्तान सैतान कपेला हालेलुया जेजूच्या रक्तान जेजूच्या रक्तान सैतान सोडून धांवता जेजूच्या रक्तान आमच्या
जेजूच्या त्या नावान जेजूच्या त्या नावान सैतान बंदीला हालेलुया जेजूच्या त्या नावान जेजूच्या त्या नावान सैतान सुटला जेजूच्या त्या नावान आमच्या सांत्वनाचा आराम सुटला जेजू जेजूच्या त्या नावान सैतान जेसानासा सैतान जेसानासा सैतान जेसानासा तुझ्या रक्ताचे सर तुझ्या रक्ताचा बोलावंगा जाऊ दे सम्या दोन कर्ज पाव सगळा देवान सम्या सरण कर्मकांड कापड सम्या तुझ्या कृपेचे सरणा देवानी सगळ्या भुरग्यांक जाय जाल्यार भगवंताच्याक पायलाय सम्या सरण कर्मकांड सम्या सरण कर्मकांड देव सम्या सगळे बरे बरे जावच्या जेजो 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 तुझे राज हांगा येवन सम्या तुझ्या पवित्र आत्म्याचे जगत वर्तमान पानांगा मागोवन सम्या हालेलुया जेजो हालेलुया हालेलुया बाबा हालेलुया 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 विन्नी वनिता किब्बा दुल्सिन क्लरिसा क्लिंटन फ्रांसिस रोनाल्ड वॉल्टी सोफिया जुलियट ह्या वेळार जेजू आपलो संदेश दिवन म्हणटा भिये नाका हांव तुज्या सांगात आसतना सगळे तुझे कष्ट आनी तुजी पिडा गुण करतलो हांव तुका सण सोडचो ना मगच्या भावन आनी भयणीनो आतां भोव अपुरबायतरांनी 3 पवित्र सभा हांवें तुमकां सांगले जावन आसात सर्गींची पवित्र सभा कश्टांची पवित्र सभा संचारी पवित्र सभा ह्या पवित्र सभेच्या गुटांत आमी एक जावया अपुरबायतराचे पवित्रपण आपणावंक भक्तीपणान आमी मागया पयलेची पवित्र सभा जावन आसा सर्गींची पवित्र सभा सर्गींच्या पवित्र सभेंत आसात आमचे संत भक्त ह्या संत भक्ताची मजत आमी मागता चड जावन पाचकाच्या बावतिजम कोणी काणूक आसल्यार त्या दिसी लादीन आमी म्हणटा थोड्या कडेन म्हळ्यार थोड्या कडेन म्हणना बावतिजम आसल्यार नव्यान बावतिजम काणकोणचे आसल्यार मात्र थोडे कडेन म्हणटात थोडे कडेन नासल्यारय म्हणटात पूण आज ह्या आराधना वेळा मोगाचे न्हू लादीन आमी गायतले आमचो भाव छान गायता आसतना संपूर्ण तरान संत भक्ताची सगत तुमी मागोवन घेयचय ह्या पुणशेताक तुमी आयल्यात समलॉरेन्साच्या पुणशेताक आमी आयल्या समलॉरेन्साच्या वरच्या माजतीन आनी हेर संत भक्ताच्या माजतीन आमचे थंय आसले बंदाडे आमच्या कुटुंबाक आसली विधवळी आमचे थंय गजाले नाका जाले नापसंद आसा तरी हे सगळे काणोडेच्या खातीर ह्या संत भक्ताच्या सालींत आमी एक जावन मागता आसतना संत भक्त आमच्या आदाराक येताले संत भक्त आमच्या खातीर मागताले तांची मजत आमी आतां मागया आनी त्या लादीनेंत एक जावया सौम्या काकुतकर सौम्या काकुतकर Krista kakutkar Krista kakutkar Soumya kakutkar Soumya kakutkar भाग्यवंती मर्य देवाचे माये आम्हा बसतवी नातिकर भाग्यवंत मी गेली आम्हा बसतवी नातिकर भाग्यवंत देवदूतान आम्हा बसतवी नातिकर भाग्यवंत सुबावतिस्था आम्हा बसतवी नातिकर भाग्यवंत सुसे आम्हा बसतवी नातिकर भाग्यवंत पेद्रू आणि पावलो आम्हा बसतवी नातिकर भाग्यवंत आंद्रे आम्हा बसतवी नातिकर
भाग्यवान सुभाव Amapasati natika भाग्यवान मरी magdalena Amapasati natika भाग्यवान Esteban Amapasati natika भाग्यवान Antiochus Inasa Amapasati natika भाग्यवान Loresa Amapasati natika भाग्यवान Perpetua ni Felicita Amapasati natika भाग्यवान Agnesa Amapasati natika भाग्यवान Gregory Amapasati natika भाग्यवान Agustine Amapasati natika भाग्यवान Athanasi Amapasati natika भाग्यवान Bachila Amapasati natika भाग्यवान Martini Amapasati natika भाग्यवान Benedicta Amapasati natika भाग्यवान Frascani Domingo Amapasati natika भाग्यवान Francis Savera Amapasati natika भाग्यवान Suamari Vianney Amapasati natika भाग्यवान Siona Catrina Amapasati natika भाग्यवान Avila Teresa Amapasati natika भाग्यवान Mother Teresa Amapasati natika भाग्यवान Alphonse Aligori Amapasati natika भाग्यवान João Paulo II Amapasati natika भाग्यवान João Tevisavia Amapasati natika Samistu Devacha Santa Santinino Amapasati natika तुझी दया दाको Nivaram Yesoya Sarvaitankli Nivaram Yesoya Sarpatkankli Nivaram Yesoya Sastik Mornankli Nivaram Yesoya Tuve munsha semgutlele orvi Nivaram Yesoya Tuja marnani punajivan pona orvi Nivaram Yesoya Povitratmyacha denya ovi Nivaram Yesoya Ami Pati Tujhe lage mata I come down Krista I come come Krista I come down Krista Day I come come Krista daye I come down सर्गींच्या दळपरान देवदूत संत भक्त आंज पडवे सगळ्या सद्मोगाचेनो ते आमकां सांभाळटात आमकां राखतात ह्या वेळा तुझ्या मोगाच्या संता लागीं माग तुझ्या मोगाचो संत जावंक बरो सांबलारेस
Sam Antonu, Sam Francis Assisi, Sam Padre Pio, Sam Francis Saveri आणि कोण सगळ्यासाठी या तुझ्या मोगाच्या संताकडे मागे विनंती केली बनपासांतले सुटका देऊंक सर विघ्नांतले राखोंक सर तुझ्या पातकांतले बगसोंक तुझ्या पातकांतल्यान बंदडेतावन पयस सरोंक आणि त्या पिढेच्या हर एका पाळाची कणा कणा उमटून काडोवंक तुझ्या सांता लागी मागे दुसरी जावन आसा कश्टांची पवित्र सभा मकेबयोच्या ग्रंथान तुम्ही पळयलें जाल्यार तांच्या सरिल्ल्या मलगड्या पासत सस्तनाचो विशय तो मागताले मलगडे तांच्या सरल्या पावडत्या पासत मागोंक आसले आतां पुलकंदीत आत्मे आमच्या मोगाचे आसात तर तांचे खातीर आमी मागोंक आसा जायते फुडें आमी म्हणटा बरो तो म्हाका सपनांत येता तो म्हाका दिसता तें म्हाका दिसता म्हज्या भाव भयणीनो थोडे फुडें आमची मलगडी ह्या आमच्या कुटुंबांत मरण पावली ल्हाना ह्या व्हडा आमच्या मागण्याची गरज आसो न्हू आमचे कडेन मागोंक विचारता सांग पुरो त्या खातीर कोण सक्कडी आपली पदकां रडोवन त्या जेजू लागीं मागोन आसा ती आमची ससाय तांकां गरज आमी तांचे खातीर मागचें तांचे सलवसां जावच्या खातीर तांणी सर्गाचे राज आपणावच्या खातीर भक्तांच्या वर्गांचो जामो शुद्ध करूंक आसचो जागो जावन आसा पुलगत्री त्या पुलगत्रीन आमच्या मोगाची आसात तरी तांची सुटका जावन दी कोण सक्कडी तुमच्या कुटुंबाचे सांदे आसात मरण पावल्यात तुमकां तांचे खातीर मागोंक आसा ह्या वेळा मागात आणि आमचो भाव सर आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक सस्तनाचो विशय मागच्या खातीर आतां गायतलो सस्तनाचो विशय सस्तनाचो विशय सर्वेस्परा तांकां लागोय आणि निरंतर प्रकाश ताची पाकय सस्तनाचो सर आमच्या सरल्या तुझ्या सरकाराचा देश सम्या आमच्या मागण्या ऐक सम्या आमच्या मागण्या ठाम दी सम्या तुझ्या सरकाराचा देश सर्वेस पोरा तांकां प्रकाश तिसरी पवित्र सभा जावन आसा संचारी पवित्र सभा आमकां आसचो दुस्मान जंवसारी ताका आमी आमचेतान पयस धांवणोक आसा ह्या जंवसाराची वळख आमकां आसा तरी हो जंवसार आमचे थंय विदोळी करता म्हण कळीत आसा तरी ताका आमी पयस दवरतले नाश करच्या जंवसाराक आमी लागीं हाडूंक ना जो म्हणजे धव्या वळी जेजो म्हणटा सोर येता सोरूंक लुटूंक विभाट करूंक वायट करूंक नाश करूंक जंवसार सैतान तो सोर लुटूंक येता ताका लागीं घेनाका ती सैतानाक आमी पाठ करता वय आमी ताका पाठ करता तेच्या सगळ्या बुलावण्याक आमी पाठ करता तेच्या सगळ्या करण्याक कर्तव्याक आमी पाठ करता म्हणून तुमी तेच पाचकाच्या राती म्हणलें आसा तर मगाचे भावन आनी भयणीनो आमचे दोनी हात आमच्या काळजा वयर दवरुया ह्या वेळा आमचे काळीज मन कोडो जीव सगळे नितळ जावंक मागया सैतांच्या विधावळे जावन संपन्न तर आमकां सुटका दी सोम्या अजून सार आमच्या तो पयसरो न्ही खटो पटीचो पडकिरो नाच करचो वायट करचो आमचे बरेपण लुटचो सोरचो जेवण सर आमच्या तो पयसरो दी हांव आतां तुमचे वयरी सुटकेचे मागणे करता आसतना संपंतरान तुमी केल्ले ती आंगवण्यो परत तुमच्या मना भितर म्हणात कित्याक 2 हप्त्या भितर आमी म्हणलें जावन आसात तर हांव हांगा रिपीट करचो ना तुमच्या मना भितर म्हणजे सैतानाक हांव पाठ करता ताच्या सर करण्याक हांव पाठ करता
आणि ह्या वेळार जेच्या वर्तेपण आमच्या थंय जावच्या गे आमी मागया. जेच्या नांवान जे जमले रक्ताच्या बळान तुम्ही केले ते पवित्र स्नान दिसा तुमकां दिल्ले ते पवित्र मोर आणि त्याच पास्काच्या राती तुम्ही केले सोरांगवण्यो सैतांच्या विदवळीतान पयस सोरोंक सैतांच्या वरत्या पातकाच्या कामात हावनो तुमकां निरंतर तरान राखोंक आणि तुमचे प्रोटेक्शन आणि रक्षण करूंक जेजू तुमचे संगत रावून दी. जेच्या नांवान त्या सैतांचे सगळे नाडी मोडी आणि ताणे करचे तेच वाट ह्या वेळा हांव म्हण घालता बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या मदेगात आसा ती दोन कुटुंबां जायते वायट सक्तेच्या बंदडेक बली जावन नंतर जाग्याक ती गेले आनी ती जेजू म्हणटा वचनाका हांव आसा म्हजेर पातये बरें हांव करता जेवच्याचे विदवळीक खाल जायनाका नाका जाल्यार मंत्रिले नाडे बांदिले 5 जाणां ह्याच देवळांत ती ह्या वेळा आसा ती. जेजू म्हणटा खाण उडे म्हज्या ताळाक तूं आयला समलोरेस बापाच्या ताळाक तूं आयलाय तर कान उडयते तुका तेची गरज ना. ते दिश्टीचे नाडे नाका जाल्यार वायट सक्तीचे नाडे तातूंत हांव तुका बंदड घालता कान उडय म्हणटा. मोगाचे न्हू तुमच्या थंय आसा ती सर ते कान अळटा निसरोन त्याच जाग्यार सोडून वचा ती भियोवची गरज ना. खाडा ती आणि उडया ती. मोगाचे भावन आनी भयणीनो पवित्र आत्म्यान बरोवंक आमकां अडकळ जावन आसा पातक केदाळाई केल्लें पातक खंयच्या वेळार दिसता. सैतानाचो एक दूत आसा तो पातकांची पट्टी करता आणि पातकांचो उडास दवरता. त्या देखून कन्नडात आमी म्हणटा निन्न पापवे निन्नನ್ನು ಬೆನ್ನಟ್ಟಿ ಶಿಕ್ಷಿಸುವುದು. पातकां उरल्यान तरी पातकां आमी तेवळ करता तरी हर एका दिसा म्हणल्यार बरी आमी पातकान पडता तरी आज जेवचाचे विदवळे जावन आमी पयस सर जाय तरी पातकां नितळ जावन आमी निर्मळ जावंक जाय. देवा दयाळ म्हणलें गीत आमी प्राचिताच्या काळार गायिल्लें. आतां आमची पातकां उरल्यान तरी आमच्या काळजाच्या गुंडायक हात दवरन त्या काळजा वयर हात दवरन परत देवा दयाळ म्हणलें गीत गायता आसतना सगळ्या तुज्या पातकाचे बगसणे माग नितळ निर्मळ जा. बापाय बोनो अडवणा भुरग्यांक तुज्या सोडनाका. ह्या वेळा जेजून तुका कितें करी जाय म्हूण विचार. जेजूक सांग एक घडी बरी त्या सक्रामेंतांत असल्या जेजूक पळय कितें जाय तें विचार. जेजू म्हणटा सांग म्हाका. जेजू बार्तिमेयास म्हणा लागलो हांवें तुका कितें करी जाय. त्या कोडकाराक म्हणा लागलो हांवें तुका कितें करी जाय. सांग तुका ताणें कितें करी जाय. मावूनपणी जेजू कडेन उलय. जेजू तुका आयकता तुज्या काळजाच्या गुण्यान तेची दिश्ट घालता. ह्या वेळा जेजूच तुका तुवें विचारलें ताच्या मांडवळी प्रमाणे आसा तरी खंडीत जावन तुका दितालो. आतां एकामेका खातीर आमी मागचें भोव बरें मोगाचें न्हू. जायतीं जाणां म्हणटात आमी एकामेका खातीर मागता आसतना देवाची सगळ्यात आमचे थंय वाडटा आनी चडटा. हेरांच्या उदारगतीन आमी संतोश पावोंक जाय मोसोर बगसो न्हय. थोडे न्हय म्हणजे आसा फादर तांचें बरेंपण जाता म्हाका मोसोर जाता म्हणजे तकली सारकी ना तुमकां म्हणजे कित्याक म्हळ्यार हेरांच्या उदारगतींत तुवें संतोश पावलो तरी देव तुजी उदारगती करता. हेरांच्या बरेपणांत संतोश पावोंक शिका मोगाचें न्हू. केदाळे मोसोर पळोवचो आनी तांचे विशयी वायट चिंतचें तें करिनाकात.
एकामेका खातीर मागता आसतना संचारी पवीस सभा आमी आतां आयल्या. आमी गायता यात्रिका मी जावन आसाव बसयल्या गांवा पयाण करता. पळया पयाण करता बसयल्या गांवाक हांगा न्ही. त्या देखून आमी केदाळ म्हणचें आसा अल्लिदे नन्न मने इल्ली नानु सुಮ್ಮನೆ. अल्लिदे ನನ್ನ ನಿವಾಸ इल्लिदे इल्ली ನನ್ನ बरे प्रवास. कित्याक आमी 4 दिसांचे पैणार आसाव. 4 दिसांचो प्रवास आमचो जावन आसा. हे प्रवास बरो करना आमी केलो जाल्यार त्या निवासाक वचोंक पायतले. हांव ह्या संवसारांत आसतना मोगाच्या भावन आनी भयणीनो राग मोसर हगे द्वेश स्वार्थपण आपल्याची आशा दोळ्याची पश्टणी रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो नाका जाल्लें पिशेपण नाका जाल्ले आवंडे नाका जाल्ले त्या आमाल पिवण्याक पिडी सिगरेटाक नाका जाल्ले वायट चालीक वायटपणाक आमकां वडटा. मोगाचें हें सगळें आमी सोडूंक जाय. आमचे थंय पवित्र आत्मो कार्यरूपी जायचे तरी हे सगळे आमी सोडूंक जाय. पवित्र आत्मा कार्यरूपी जायचे तर हे आसतना पवित्र आत्मा आमचे थंय काम करूंक शकना. पवित्र आत्मा आसतना मोग बगसणे दाळाय मोवळाय खणवळाय खाकोतो एकामेकाची रूस एकामेकाची गोडसाण एकामेकाक आमी पावचे एकामेकाच्या गरजांक आमी हाताक हात दिवचे. आमचे पाय आमचे सगळी कूड एकामेकाच्या बरेपणांत आमी करचोची या आमी सॅक्रिफायस आनी त्याग करचो पवित्र आत्म्याची वर्तेपण जावन आसता. मोगाचे भाव भयणीनो हांगा एक व्यक्ती आसा. हेरांचे कुटुंब पाड करचे खातीर जायते नाका जाल्ले सांगून आसा. जेजू म्हणटा रावय रावय बरें न्हय. जेजूची आमली रगत तुज्या जिबेवर घालूंक विचार. आनी ते जाणां हांगा आसात आपल्या कुटुंबाचेंच बरेंपण पळोवन तांकां सकनासतना तांचे विशय नाका जाल्ले पट सक्सी सांगले आसात. जेजू म्हणटा करी नाका अशें बऱ्या तरान राव. जाग्या खातीर वाट्या खातीर ताका आका सगळे झुजू बऱ्या तरान बसोन इत्यार्थ करच्या बदलाक रिजान दिवन एकामेकाचे मांसां खाता. मोगाचे भावन आनी भयणीनो पवित्र आत्मा म्हणटा करी नाका माग म्हजे कडेन आनी तो संतोष शांती समाधान हांव दिवंक आयला. तर मोगाचे न्हू एकामेका खातीर मागूंक एकामेकाच्या कश्टांत नश्टांत दुखांत तांचे खातीर मागोंक आमकां मेळिल्लो अवकाश जावन आसा. एकामेकाची मुखामळां पळयात. दोगां जाणां एकामेकाची मुखामळां पळयात. थंयच गोवन रावात. गोवन रावात. दोगां जाणां ना तर त्या जाणांनी रावयात. एकल्यान एक सूर्य रावोंक ना. एकल्यानच आज सोडून रावता म्हळ्यार तें जायना. कित्याक ही भोव वापरपाची विधी जावन आसा. मोगाचें न्हू दोगां जाणां या तेगां जाणांय रावयात पूण एकलें रावचें नाका. खंय एकलें या एकलो अवचित आसात. तुमी हेरां लागीं वसात आनी रावात. हेणें पळयनाकात कोण खंय गेला म्हूण तुका नाका. तूं आसा ह्या सक्रामेंताच्या मुखार मोगाच्या भावा आनी भयणीक बरें जावंक बरें आपणोवंक बरी भलायकी सोडूंक जेजू मुखार पवित्र आत्म्यान बरोवंक तुमी आयल्यात. आतां तुजो उजवो हात काड मुखल्या व्यक्तीच्या तकलेर दवर. मुखल्या व्यक्तीच्या तकलेर दवर. उजवो हात काड. तुझे दोळे दांप. तुझे दोळे बंद कर. आतां वर्त्या तरान माग. तकलेर दवर मोगाच्या न्हू तकलेर हात दवरून मागा म्हणो जाहीर आसान जेजू विचारले आपल्या तुवे खातीर मागोंक. तुवें कार्यां करची न्ही पवित्र आत्म्यान करची. लज नाकात मोगाच्या भाव आनी भयणीनो बऱ्या तरान तुज्या मुखल्या व्यक्ती खातीर माग. तुजो मुखलो व्यक्ती कितलो कश्ट ताकोना हांगा तो कितले पिडेन आयला कोणा कितले पिडेन ते नश्ट अनुभव केला कोणा. माग त्या व्यक्तीक बरें जावं दी. जेजू तुजो अधिकार चलय. जेजू तुजी सकत ह्या भुरग्या थंय घालय. जेजू ये जेजू ह्या भुरग्याच्या तकलेंत तळया पर्यंत तुजी आमली रगत देवय म्हूण माग. ह्या वेळा माग बऱ्या तरान माग. अपुरबाय तरान माग. तुज्या व्यक्तीक कसली जावं
तुका देवान दिले वरते दिरवे म्हणजे देवान तुका मागोंक त्या व्यक्तीच्या माथ्यार हात दवर मागोंक देवाच्या वरते बेसाव त्या व्यक्तीक दिवंक तुका नेमले जावन आसा मागे वेळार त्या व्यक्ती थंय जावंक परत थोडी पिडा आसा कसले दूख आसा कसले कळवळे आसात कसले ओलवळे आसात कसले नष्ट संकश्ट आसा ह्या व्यक्ती खातीर माग माग प्रत्येक तरण माग ह्या वेळा जेजो ह्या व्यक्ती थंय तुजे पळयतात सगळं देवय पुढे ताका तुज्या अमले रक्तांत संपूर्ण तरां पुसून काडे त्याचे ते असले उणेपण काडे म्हणून माग मगेच्या भाव आणि भयणी ह्या वेळा पवित्र आत्म्याचे गीत आम्ही गायतले आहो पवित्र आत्म्याचे गीत गायत असताना तुझा हात पाठी काढी नाका मागे पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या मागे पवित्र आत्म्या राखे पवित्र आत्म्या नितळ करे पवित्र आत्म्या बरे करे तुझ्या वरत्या बेसाव आणि बरे तुझा गुण करचो पावस हांगा देवानी हे म्हणजे मुखली व्यक्ती तुवें म्हाका दिल्ली अपुरबाय तरान सगळे तुजे संकश्ट उणें करे पिडा उणें करे दूख उणें करे कश्ट उणें करे दुखां पुसून काडे पिडा नपयस करे सगळे पवित्र सत्य मागे अग्निया नाळाकी अभिषेक मारा बन्ने पावना करे बेगा इदु बन्ने अग्निया नाळावागी वैसम्या गाजूचे बेसावा अभिषेक अभिषेक करतो मागणी करतो वरत्या पवित्र आत्म्याच्या सत्याची मागणी कर Let the healing rain come down. Let the spirit of the Lord come down. Anoint them with the Holy Spirit. Anoint them with your powerful blessing. Yes, sir. यामुळे शिराशिराने देवाने ह्या भुरग्यांचे हास्य बरोबर करताना बरे कर संडेला बाला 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 gloria बाला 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 gloria बाला ली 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 Jesu देवाय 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 तुझा पवित्र आत्मा देवाय ह्या सगळ्या पुढील देवाय सगळ्या नितळ कर निर्माण कर तुझा बेस्तावाने बसल्या जेसु ख्यालची बेसावा हालेलुया जेसु हालेलुया हालेलुया जेसु हालेलुया जेसु हालेलुया तुमचे हात सकयल घालात जेजूक सक्रामेंत आशिल्ल्या पळयात सगळे आमी जेजूचे सकत आमच्या काळजा मनांत आमच्या कुडींत आमच्या जिवांत आमच्या सगळ्या अस्तित्वांत घेवया ह्या खातीर दिंबेर पडया ताचे आशिर्वाद घेवंक आयती जावया जेजू आशिर्वादाचो शिवर आमचे वर वता जेजून ताची दिश्ट आमच्या लायली तरी जेजून आमकां वाट उक्ती गेली तरी दुसरें कांयच आमी भिवची गरज ना हर एक जेजू आमकां दिता तेत मोवाळ जेजू थंय आमची पातयणी आमचो बाबार्थी आमचो बरवसो आमकां दिवचें शांती समाधान आनी तें बेसांव आतां घेवया
Nisa Totwik Maima Susna Susna Ekastaya Osita Tu Kodogancha Spirita Sama Sami Navarta आमेन. हे देवा विचे सक्रमेत काल तुझ्या कष्टामरणाच उगडास तू आमकां सोडलाय सोड आणि सोड तुझा मोग कर आमकां तुया पयलाय तुझ्या आत्म्याच्या शक्तीन बलिष्ठ आमकां केलाय आमच्या कोडी आत्म्या सदा नितळाय राखोंक जाय जाल्यार तुवें आमले रक्ताचो देवर आमचे वयर चडय सोची येताय आणि राजवट चलयताय ससनाच्या ससना Amen. देव बरो दीस मागता तुमकां समेस्तांक मोगाच्यो भाव भयणीनो ह्या मिसाच्या बलिदानाक तुमकां बरो येवकार हांव मागतां हे मिसाचें बलिदान अर्गां बलिदान जावन भेटयतात एलन सीमा मार्टीस पांबूळ जॅक्सन प्रिया डिसोजा मूडबेळ्ळे फ्लाविया मस्करेन्यस केरा मेल्विन सलिता पिंटो बेळतंगडी मार्सलिन डिसोजा बेळतंगडी नवीन डायना मिनेजेस मुंबई सरिता अरन्ना पालड़का हेनरी मिनेजेस मुंबई लेरिसा लोवेस सास्तान मेल्विन डिसोजा सास्तान सानिया डिसोजा सास्तान डेरिल डिसोजा परंगीपेट मेलरॉय राज डिसोजा बजपे जास्मिन डिसोजा मुकामार किशोर कुमार यूनाइटेड किंगडम स्टीफन रोड्रिगस मैंगलोर एलियस मेंडोन्सा मुदरंगडी पुष्पलता हसन संतोष डिसोजा कुटा मुंबई मरिटा लोबो कारकला शॉन मतायस बारेन पूजा मोगवीरा मैंगलोर सिलेस्टीन डिसोजा मैंगलोर शॉन आनी पर्ल तांचे बरी डिलिव्हरी जाल्ले खातीर बारेन तशेंच ग्लेविन मारिया डिसोजा बजपे अनिता पिंटो गुंड्याडका सॅमसन डिसोजा कुंटलपडी बी तसो 12व्या वर्साचो बर्थडे ताचे पासून आमी मागता बरो जल्म दिवस मागता तशेंच स्टेनी आनी सेलीन दुपदकट्टे टेरेन्स आनी इथन मतायस फ्रांसीस डिसोजा आनी कुटाम बारकूर तशेंच जल्म दिवस आचरण करता शैना मचाडो बारेन ताचे पासून आनी आमा समीस तांच्या इराद्या पासून आमी मागता स्पेशल ते हांव पासून भेटयता नीवा नॉर्मन जॉन मुदरंगडी तांचे ते हांव पासून मागया आयच्या नोवेनाचे मुर्दोम जावन आसात मारिटा पिंटो गुंड्याड कवाडो सेलिन डिसोजा दोहा कतार हेनरी लोबो मुंबई सेलिन डिसोजा दोहा कतार एल्डन शॉन अल्वारिया कारकल टाउन तांच्या त्या हांव पासून मागया एक प्रत्येक मुर्दोमा खातीर ताणें दिलां देवाची आशिर्वादां सांत लोरेन्सा मार्फत तांचेर आमी मागता आयच्या ह्या पवित्र तळार दिवचे जेवणाचे प्रायोजक स्टॅनी डिसोजा निड्डोडी एलियस मेंडोन्सा मुदरंगडी स्टीफन रोड्रिगस आनी व्हॅलेंटिना पालदाने प्रिमा रोशन मेनेजर्स उडपी सेबेस्टियन डिसोजा खंचार नवीन मेनेजर्स मुंबई जॅक्सन प्रिया डिसोजा मूडबेळ्ळे टेरेन्स आनी इथन मतायस हांच्या बऱ्यापणा खातीर बऱ्या मना खातीर देव तांकां व्हरते आशिर्वाद दिवं दी म्हणून आमी मागता आमी समेज तांचे इरादे आत्रेक घेवन ह्या नोवेना वेळार सांतांत लोरेन्साची मजत मागून आमी मिसाच्या बलिदानाक आयती जावया आमच्या सोम्या
मग छबा बेणीने मगाळ भुरग्यान देवागार घालिव्या देव उपकार पावडया आपर बायचो दीस मोगान करसूंक ताणें आमकां सांगता आपयला ह्या दिसा खातीर अर्घ दिता आसतना पवित्र इंद्राच्या नांवे मिसाचें बलिदान माया मोगान आरंभ करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्तदय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सीस सदांच क्रिस्ताच्या आत्म्यान भरिल्ले क्रिस्ता खरें साक्षी जावंक पावुल्ले. त्या देखून कोणेय तांकां सवाल केले तरी ते भियेल्ले नात, कित्याक ते म्हणा लागले पुन्हा जिवान क्रिस्त आमचो सोमी आमी ताका रुजवात दिवंक तयार आसाव. कित्याक त्या क्रिस्ताचो अनुभव तांकां जाल्लो आनी जावनूच आसलो. परत परत क्रिस्त तांकां दिश्टी पडटालो आनी शांती तुमकां समाधान तुमकां म्हणून आपणाची सगत तांचे वयर रोंबयतालो. आनी त्या देखून भिवकुरे आसले धैर्यान बरोवन क्रिस्ताक खरी रुजवात दिवंक साक्षी दिवंक हे सीस पावो जाले. आमच्या जिवनांत चड आनी चड अनुभव जेजूचो आमचे थंय जाता आसतना बलिश्ट तरान जेवसार जिवीत ओळी पयस सरून नीज क्रिस्ती जिवन जियोवंक आमकां पावो जाता. आनी तें जावन आसा आमचें आपोवणें एक पंथावन ह्या चॅलेंज म्हण येता. कित्याक ह्या तात्कालीक संवसारांत आपल्याशी आशेंत भरता आसतना जायत्यो वटण्यो आसतना ते सक्कडी सणसण बऱ्या जिविताच्या वाटेंत आमी चलता तर नीज जावन खऱ्या पुना जिवन जाल्ल्या क्रिस्ताक आमी दिवची रुजवात, आमी दिवची साक्षी. तर त्या क्रिस्ता कडेन आमी मागया सोम्या आमकां दी ती सकती, आमकां दी तो अनुभव तुजो लागीं आमकां वोन घे, तुज्या गोपान घे, तुज्या वेंगेन घे, तुज्या मोगांत आमकां एक कर. खऱ्या भावार्थान जियोवंक आमकां पावो कर. आमचे सुखी आमची पातकां आमचे उणेपण वळखून घेवन ह्या मिसाच्या बलिदानांत वर्त्या रितीर पात्र घेवंक आयतीन जावया आनी सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर्वपिता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सर्व सांगता मनांत चिंतन तोंडांत विसरून वाईट धरून आनी बरें सोडून हांवें सैतीन पथकां केल्यांत हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पवळ अपराध. या पासून भगवान संकवर मरी सगळ्या देवदूतांनी मुक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो मुझे खातीर आमच्या सेस्परा देवा लागीं वेळादी घरात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पदेदा देवा आमची काकत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. Somiya
महिमा देवा ओसरती आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सगळीच पोरा देवा सगळी चाराया सगळेला देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार आम्ही तुका दीपासा तुझ्या तो पैगावापासून आम्ही तुका वागतो सुनिया जेसू ख्रिस्ता पापाच्या एकलाच पोटा सोमिया देवा देवाची शिवली तू संसाराची पापाची काढत तू बाबाच्या तुझ्यात बसलाय आमची मागणी मानते विद्या कविता सांगावी देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकच तू बरी एकच तू ईश्वर एकच तू परमेश्वर प्रार्थया बापा तुझ्या मोगाच्या उजान पेटोवन भाग्यवान लोरे दुर्बळांच्या सेवेन विश्वासी रावून आणि रसचे कष्ट मरण सोसो माय मेळून जावंक पावलो ताच्या मोगा सारको दुर्बळांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आणि ताच्या पावलांनी चल आमकां बळ दी आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजो क्रिस्ता वरवीं तो करत तुझे सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप तवळ श्रेष्ठ याजक आनी ताच्या सांगात्यांनी धर्मदूतांक भितर हाडले आनी सनेद्रीन सभे हुजीर उबें केलें. उपरांत श्रेष्ठ याजकान तांचो असो विचार केलो त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकयनाये म्हणून आमी तुमकां कडक ताकीद दिल्ली पूण तुमी तुमची शिकवण आख्ख्या जेरुसलेमान पयस केल्या आनी त्या मनशाच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करूंक तुमी सोदतात. तवळ पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली आमी देवाक काळजायचे मनशांक न्ही पूण कुर्सार उमको लावन जिवेशी मारलेल्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान जिवांत उठयलां. ताचे वरवीं इस्राएल परजेन जिणी बदलूंक आनी तांच्या पातकांचें बोगसणें जोडूंक देवान आपले पदवेन ताका मुखेल आनी सोडवणदार म्हूण उंच उबारलां. ह्या सर्व घडलेल्या संगतींक आमी आनी पवित्र आत्मांचो साक्ष आपणाक काळजांतल्या समेस्तांक देवान होच पवित्र आत्मो दिला. हें आयकून सनेद्रीन सभेचे सांदे रागान इतले उसांबळ जाले धर्मदूतांक जिवेशी मारूंक तांणी आलोचन केली. देवाचे उतर हें देवाची उडुपकार. तेल्यान पोटल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस पोरां ताका साथ दिली.
पोरां ताका सापडिली. सर्वेस पर कोट्या मनशां पाड करता संवसारांत तांचो उगडास नाच करता. नितिवंताचे बोबे सर्वेस पर कान दिता आनी तांकां सर्वय कश्टान वरांतली निवाळता. कश्टांतल्यान ओढान उलो मारलो आनी सर्वेस पोरां ताका सापडिली. खंती दुखीन बरवेतेल्या सोमे लागीं आसा. भरवसो कणलेल्या हात दिवन तो उखलता. नितिवंतांक मेळटा ते कश्ट जायते आसा. पूण तांतल्या सर्वांतलो सर्वेस परस ताका वाटायता. कश्टांतल्यान ओढान उलो मारलो आनी सर्वेस पोरां ताका सापडिली. उभी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. Gesù म्हणालो, तोमासा तुवें म्हाका पळयलय देखून तूं सत म्हणटा. पळयनासतना सत म्हणटली कितली बाकी. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे असो. समजो प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. स्नानीक जुआवन आपल्या सिसा लागी म्हळें, जो कोण उंचावन येता तो सगळ्यां प्रास व्हरतो. जो कोण भुमींतावन उपसता तो भुमीचो आनी भुमी विश्यांत ताणें उलोवणी ताचें उलोवणें. जो कोण सर्गीतावन येता तो सगळ्यां प्रास व्हरतो. आपणें पळयल्ल्याची आनी आयकल्ल्याची तो स्वता साक्ष दिता. तरी पूण ताची साक्ष कोणूच स्विकार करिना. जो कोण ताची साक्ष स्विकार करता तो देव सत्यवन म्हूण रुजू करता. जाका देवान धाडला तो देवाची उतरां उलयता. कारण देव ताका पवित्र आत्मो दितना माप मेजाप नासतना दिता. बापाक पुताचो मोग देखून ताणें सर वस्तू पुताच्या अधिकाराखाल केल्यात. जो कोण पुताक सत म्हणटा ताका सस्तीक जिवीत मेळटा. जो कोण पुताक काल जायना तो सस्तीक जिवीत देखचो ना पूण आपणाचेर देवाचो क्रोध हाडटा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकणी तुका क्रिस्ता. पुन्हा जिवान जेजूतय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो, एक 10 वर्सां पयलें घडिल्लें एक घडीत हें जावन आसा.
तुमकां कळीत आसा इस्लाम धर्मांत मुस्लिमांक तांच्या होली प्लेस ह्या पवित्र तळाक वचोंक सबसिडी आसा. जायते जाण सबसिडी काडून मेक्का मदिनाक वेतात. तशेंच हिंदुवांच्या पवित्र जाग्यांक वचोंक एका तराचें कन्सेशन तांकां सरकार दिता. हे तांकां मेळटा आसतना जायतीं चड आनी चड जाणां पवित्र जाग्यांक वयचें यात्रेक पैण घेवचें हें वाचपी जावन आसलें. पूण आमची क्रिस्तांवां आमच्या यात्रेक पैणांत पवित्र जाग्यांक वेता आसतना आमकां कित्याक सबसिडी ना, आमकां कित्याक तसलें कन्सेशन ना म्हूण जायते तर्क करनासले. पूण तर्क करन तांणी तो दावो व्हेलो कोर्टाक आनी कोर्टांत व्हरून हाचें इत्यार्थ जाता आसतना जज्जांनी म्हणलीं उतरां हीं जावन आसात. वय मुस्लिमांक आमी कन्सेशन दिता, हिंदुवांक सबसिडी दिता, हें वाचपी आनी दिल्लें जावन आसा. कित्याक तांकां हें आमी दिता गे म्हळ्यार तांचो देव मेला आनी तांची हाडां थंयच आसात. तुमकां आमी दिना, क्रिस्तांवांक आमी हें दिना. तुमी त्या कन्सेशनाक विचारूंक लायक न्हय आनी तुमी विचारल्यार आमी दिना. कित्याक म्हळ्यार तुमचो देव जिवंत उठला. तो जिवंत उठोन हर एक कडेन तो आसा. यात्रेक पैण करून वचो म्हण न्ही, पूण तुमच्या देवाक एका जाग्याक सीमीत करून दवरूं ना. तुमचो देव हर एक कडेन आसा. पळया कितलें वाचपी वकिलाक इल्लें बेजार जावंक बरो आमकां कन्सेशन मेळोना म्हूण. पूण लॉयरांनी सांगलें, जज्जांनी सांगलें, न्यायाधीशान सांगलें कितलें वापरपाचें. पळया तुमचो देव उठला. तो एका जाग्याक सीमीत न्हय, ताची हाडां थंयच नात. थंयच वचो जाय, हांगाच वचो जाय म्हणना. हर एक कडेन तुमचो देव आसा. आज आमी यात्रेक पैण घेता, वय तें घेय जाय. कित्याक बरे बरे जागे आसात आनी त्या जाग्यांक आमी वता. कन्सेशन आमकां गरज ना, कोणी कन्सेशन आमकां दिना. त्या खातीर आमी कितें घेवंक आसा म्हळ्यार आमच्या देवान एक सीमीत जागो म्हूण घेवना. हें बरेंपण तो आमकां दिता आसतना आयचे वांजेल भोव वापरपाचो सस्तीक जिवीत आमकां कशें मेळटा आनी कशें दिता आनी कोण दिता म्हणून जो आमकां सांगता. सस्ती जिविताचो दातार जावन आसा जेजू. जो कोण ताका सतमानता ताका सस्तीक जिवीत लाभता. आमी आज दिसांनी पळयलें जाल्यार 4 दिसांच्या संवसारांत थोडी मजा, थोडे गम्मतो, थोडी कुशलाय, थोडे एन्जॉयमेंट. This is temporary. This is not lasting. This is not choosing God. हे आमी देवाक चूज करचे न्हय. आमच्यात संतोषांत आमीच गम्मते मारून आमचेत कुशलायेंत पातकाच्या चिणयेंत आमी जियोवचे तर तेदळ आमी देवाची विंचवण करिना. त्याच्या बदलाक आमचो नाश जाता. त्या खातीर तो म्हणटा पूण आपणाचे देवाचो क्रोध हाडटा तो कोण पुताक काल जायना. पुताक काल जाता आसतना सश्टी जिविताच्या वाटेक आमी पावता. सश्टी जिवीत आमकां कोण दिता? जेजू दिता. कसो दिता म्हणलें 3 तरान हांव तुमकां सांगता. म्हज्या भावन आनी भयणीनो, पयलें ताच्या उतरांनी इन हिज ओन वर्ड्स ही गिव्स द इटर्नल लायफ. कशें तो दिता? साम पेद्रो म्हणटा कोणा लागीं वचो आमी? आसा तुजे लागीं उतरां जिविताची, सश्टीक जिविताची. तर जेजू ताच्या उतरांनी आमकां आज सश्टीक जिवीत दिता. ताचें उतर आमी वाचून, ताचें उतर आमी परगट करता आसतना, ताचें उतर आमच्या कळसा मनांत चिरयता आसतना, ताचें उतराचें बळ सकत आमी समजून घेवन त्या प्रमाणे ताचो उपयोग करता आसतना देवाचें उतर क्रियाळ जाता, क्रियात्मक जाता, जिवें जाता, सश्टीक जिविताच्या वाटेक आमकां व्हरून पायता. त्या देखून चड आनी चड जाणांक आमी सांगता देवाचें उतर वाचा,
पवित्र बायबल वाचा, पवित्र पुस्तक वाचा, तांतल्या उतरांचे वरती सगत समजून घेया आणि ताची उतरां सष्टी जिविताच्या वाटेक व्हरून पावची जावन आसात. दुसरें जावन आसा ताचे मांस आणि रगत, हिज ओन बॉडी अँड ब्लड. जेजो म्हणटा जो कोण म्हजे मांस खाता, जो 16 अध्याय 53 to 59 ओल्ड तुम्ही वाचले जाल्यार तुमकां कळटा, जो कोण म्हजे मांस खाता आणि म्हजे रगत पियेता तो म्हजे सवय रावता आणि हांव ताचे सवय रावता. आणि आतां तो म्हणटा तो सस्नाक जियेतालो. सस्नाचें जिवीत सस्नाक तो जियेतालो. वय मगेच्या भावान आनी भयणीनो, अपुरबायतारान पवित्रपणांत आमी ते जेजूचे मांस आनी रगत सेवलें तर खंडीत जावन सस्तेचें जिवीत आमकां तो दिता. पूण आमी हे जेजूचे मांस आनी रगत म्हण कळनासतना आमच्या बेजबाबदारीन थंय आमी पातकान पडोन आमी तें सेवलें जाल्यार नासाच्या वाटेक वेता म्हणटा संत पावल पहिल्या कोरिंथीकांक बरयल्ल्या पत्रांत 11 अध्याय 28, 29, 30 ओळ आमकां सांगता. 27, 28, 29, 30 ओळ. त्या देखून तुमचे पैकी हे कितें म्हण कळीत नासतना सेवल्ल्या देखून, जेची कूड केल्या देखून, जेचे रगत सेवल्ल्या देखून तुमचे थंय सबार जाण पिडेस्त जाल्यात, सबार जाण दुखेस्त जाल्यात, सबार जाणी अस्कस जाल्यात, सबार जाण मरण पावल्यात. मरण पावल्यात म्हळ्यार तांचे थंय जीव ना. सस्ताचो जीव आमकां संवसारांत देवान दिल्लो, आमी तो आपल्या पुता सांगता ताणें दिल्लो. त्या पुताच्या वर्त्या मोगान, पुताच्या बावटान, पुताच्या पत्तेडेन आमी जियेत आसतना तो जीव आमचे थंय येता. आणि अकरेचे तिसरे ताच्या जिवितांत आणि पुन्हा जिवनपणांत आमकां सस्नाचें जिवीत दिता. ताका तो म्हणटा हांव जावन आसा जिवीत, हांव जावन आसा वाटी, हांव जावन आसा उजवाडी, हांव जावन आसा पुन्हा जिवनपण. जो कोण म्हजे थंय येता तो काळो कांती सलसो ना, तो उजवाडाचो जातालो. म्हजे थंय येता म्हळ्यार जेजूक संपूर्ण तरान आमी आपणावंक आसा, आमच्या जिवनांत आमी ताका घेवंक आसा. हर एका घडये आमी जेजूच आमच्या भितर आसा, आमच्या सांगाता आसा, आमी ताच्या मुखांत उलयता म्हणून आमी समजलें तर आमी करची हर एकी कार्यां बरीं जातलीं, आमी उलोवचें हर एकी उतर बरें जातलें. आणि आमचे दोरी तत्व जेजूची येतालो. त्या देखून ताचे जिवीत आणि पुन्हा जिवनपण आमकां नव्या जिविताक वन पायता. त्या देखून जेजू म्हणटा हांव जावन आसा जिवीत, जिवीत दिवंक आयिल्लो बरो नवमतोच्या मापांत. सस्नाचें जिवीत तें, सस्नाचें जिवीत तात्कालीक न्हय, परमनंट. देरफॉर चूज गॉड, नॉट लूजिंग गॉड. चूज गॉड, डोंट लूज गॉड. आमी जेजूक आपणाय जाय, आमी जेजू आमकां जाय म्हूण विंसवण करीत जाय. विंसवणेन आमी क्रिस्तांव जाय नांवांत आनी जल्मांत मात्र न्हय. आज आमी नांवांत आनी जल्मांत क्रिस्तांव जाल्ल्या देखून क्रिस्तांवपण खरे क्रिस्ती ध्येय आनी मावल्या आमचे थंय पळोवंक मेळनात मोगाचें न्हू. त्या देखून आज क्रिस्ती भावार्थी आमी सिंपडल्या, मेळिल्ल्या कडेन धांवतांव, मेळिल्ल्या वाटे वेंगतांव. कित्याक खऱ्या क्रिस्ताची सकत आमकां कळीत ना. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमी भरता आसतना पळय हांगा कितें म्हणटा, देव ताका पवित्र आत्मा दिताना माप मेजाप नासतना दिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमच्या दोनी हात इल्ले वयर उखलया म्हळ्यार हालेलुया, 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 हालेलुया. मगीच्या भावान आनी भयणीनो, माप मेजाप नासतना म्हळ्यार आमी आयच्या दिसांनी जागो मेजून घालता न्ही. एक चूर तिसीन गेलो जाल्यार रावोन पळयचे, ताका पिक्कास मारचें कितें, ताका पारय मारचें कितें, ताका कुंटे भरचें कितें. जेजू कडेन ना तें कडी. हे आमच्या वैयक्तीक जिवनान मात्र देवा मग कितले सकडी आमी करता. एक पांटो तिसीन येवंक ना, एक पांटो इसीन वचोंक ना, मोजें ल्हान भुरग्यांनी म्हण येते तांकां कांय कळीत ना. पूण आमी मोजो म्हणून हांवें ऑलरेडी आराधनांत तुमकां सांगलां. तांचे वैकी कांय तापावत नासलो, घर जेवण म्हणून नासलें. कित्याक हर एकल्याच्या घर सांग ती पावताली.
ते जावन आसले पुर्विली पवीस सभा आणि तसल्या पवीस सभेंत आज आमी आमची गजमतां बऱ्या तरान सांबाळून व्हरत जायतर माप मेजप नासतना दिल्लो पवित्र आत्मो धडवस्त मापान यथेश्ट मापान आमी घेवन बलिश्ट जाय मोगाचे न्हू त्या खातीर त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्ते खातीर आमी मागया तो पवित्र आत्मा आमच्या संगत सदांच आसूं दी इसरा पवित्र आत्म्याक ताका आपया कित्याक पवित्र आत्मा असें ते ना म्हाका मेळ्ळा पवित्रान मेळ्ळा न्हय मेळिल्ल्याक तुवें थंय धांपून धरल्यार जायना ताका उक्तें करीत जाय सकाळी उठी लक्षण इल्लें सांगा गुड मॉर्निंग पवित्र आत्म्या प्रेज द लॉर्ड पवित्र आत्म्या इल्लें आपया ताका आनी ऑटोमॅटिकली तुज्या थंय पवित्र आत्म्याची एक वारें पवित्र आत्म्याची सगत संचलन जावची तुका कळीत जातली बघा आमी आराधना कडेन राख जाय म्हण ना मोगाचें न्हू हर एका दिसा हर एका घडये हर एका मिनटाक तो पवित्र आत्मा आमचे थंय संचलन जालो जाल्यार खरी क्रिस्तांव जिणी आमी जियेतल्या तसली जिणी जियोंक सजनाच्या जिविताच्या वाटेक चलोवंक जेजू आमकां पावो करून दी ताच्या आत्म्यान आमकां बरोवन दी आमेन. समर्पी सर्वदा आनंद करे बापा या सर्वापासून अर्पित आम्ही पवित्र बापा सेवक तुझे सदा समर्पी सर्वदा आनंद करे बापा Sweeter Bapa, Pari ko gandhi taututa, Ashirwadit mogantu jati bhar, Jeevanam che nandanta. Sweeter Bapa, Pari ko gandhi taututa. शिवादित ओकांत जाती भर जीवनाचे वंदन म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपदा देवा बापा मानतात असले जा म्हणो मागात हे तुमच्या बलिदान आपल्या मानाकडे महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सेवेच्या दवा सर्वस्वत मानून घे. प्रीतीच्या बापा तुझ्या पुतान धरलेले जिविताची वाट आपली करून भगवान लोरे जमने नोंपलेल्या गोवाच्या कणापर्यंत आपल्या जिवाच्या संवसारा परवा करिनासतना रक्त सक्सांच्या मांडावर महिमेन जालो आणि पवित्र सभे सुभाम पीक दिवंक पावलो हेच मनान आमी संवसाराचे सोडवणे पासून आमच्या जिवितात तुका भेटोवन दिता आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराथंय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वसोया यश आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद आणि सस्नाच्या देवा सर कळे आणि चतय आमी तुका देन वाचोंक फावो ओ कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्याचो त्या तुझ्या नान सप्तरे तुवें सगळें रस्त आसतना मनशाकुळाच्या बरेपणा आणि उदारगते खातीर तुज्या एकल्याच पुताया संवसारांत धाडलोय ताणें आमचो सोय मोग केलो गी आपल्या कश्टा मोडा आणि पुन्हा जिवनपणा वरवीं नवें जिवीत आमकां दिले त्या संताच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आणि सर्गींचो सदळबार निरंतर गायतात तुझे मोकार
पवित्र बारासो सर्वेस करतो स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस मोराची नावी येता ताकाची ओ सर्गी तुका जय जय बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाचे सर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी मुळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे वसत समर्पोवची तेच परिचवण जाता ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी मुळें ही तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सश्टी कळचे रगत पातकांचे बक्षण मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासा करात भवट सगट परगटुया जिसू तुझे मरण आम्ही समरण तुझे पुनः जीवन आम्ही पगडता तुझ्या सुयाची सू आम्ही बापाचे चमण आसणी पुन्हा जेवणपण असो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो आनी सोडची काल सुका समर्पिता तुझ्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तां पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमचो भगेवन बाप जलाल्ड आयझक आमचो गवडी बाप सगळे याजक आनी लायक वर्गा बराबर आमच्या पवित्र सभेक तूं प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मरण पावल्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुक्कामळ फळोवंक फाव कर ह्या वेदिशी आयिल्ल्या ह्या सर्व भक्तिकांची ह्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हण आमी मागता आमकां मरी देवाची माय तिचो पती भाग्यवंत जुजे ह्या पवित्र तळसो शारोथी भाग्यवंत लॉरेस आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो मेळा अशें कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्यो जेजू वरवीं त्यो जेजू सांगता त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदा बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमीन सुमे जेजू नवो वापर तरां सस्नाची दिवच्याक दिल्ले ते प्रार्थन वक्तेन सांगता आमी म्हणुया आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी सरकार सता तशी संवसार जावं आमचो दिसपट्टो ग्लास आज आमकां दी
आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची विपत खाम बगोस आणि आमकां काळी पळो दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवळ सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवा दया करून या जिवितांत सवस्क आमकां दी सर्गींचे भाग आणि आमच्या चडून दराचे जो क्रिस्त जेणे परशान त्रेकतले आमकां तुझ्या उदार काकुळतीन सरपात कानले सुटय आणि सराकातांतले वाटय तित्यार सरकी पदवी आणि महिमा तुझी ससच्या सम्या जेजू क्रिस्ता तुझ्या दोनूता म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्ही पूण तुज्या पयस सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आणि तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांबाळ तुजी येताय आणि राजवट चलयताय सस्ताच्या सस्ताक आमेन सुमेजेची शांती समाधान आणि माय मोग सदांच तुमचे सोबे आसो तुमच्या सवय आसो मोग सण एकवटाचो संख्ये जावन एकामेकाक शांती दियात देवाची शयी संसाराचे पाप काढले आमची दाखवत देवाची शयी संसाराचे पाप काढले आमची दाखवत देवाचे शयी संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी आमकां शांती हो मोगाच्या बाबेन आणि मोगाळ भुरग्यान पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त सष्टीक जिवीत दिवंक आयिल्लो माप मेजप नासतना ताची काकूत आमचे दाखयिल्लो हाच्या जेवणाक आपेलेल्या आमी सरी सुभागी सम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पावना पूण तुजे एकच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली जीवनान भाग आमी घेवया बोवी सक्रामेता भोजनान ताच्या भाग आमी घेवया बोवी सक्रामेता उंड खाव्या पायन सेव्या Krista Seya Taja Jivanan Makeya Tajitai Ami Isavya Purna Kavya Pain Seya Krista Seya Taja Jivanan Makeya Tajitai Ami Isavya
खाना आमचे पोषण केला मोफत तुझ्या आमका हे केला उपकारी काळजा पिनवाशी ओढान सोम्या करता दिल्या ताच्या मुखापासो सुमी म्हणटा कोण म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय आनी जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवाकी आसतलो. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं भाग्यवान लॉरेन्साच्या काळजा बरी आमची काळजां आमच्या दुर्बळ भाव भयणीच्या कश्टांक आनी आलोपाद्रां उगड आनी तांच्या गरजां भाव आमच्या हातपाय सुटसुडीत कर. गरिबांचे आनी अनेक भक्तल्यांचे कराको आमकां जागृत कर आनी हाका पासत कश्ट मरण लेगून सो आमकां तयार कर. आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. भाव भयणीनो, आयच्या ह्या नोवेनाचे प्रधान याजक जावन अपूर्बेन नोवेनाचे आराधन चलोवन व्हरून मिसाचें बलिदान भेटोवन अपूर्बेची शिकवण दिवन बलिदान आमचे खातीर भेटयलेल्या मानादीक बाप रिचार्ड कॉड्रेस, सांतान्ना फ्रायरी बिजय, ताचो आमी उपकार बावडटा. देव बरें करूं म्हणटा. येवच्या हप्त्यांत परत पोट्टा वचून आपले मिसांव तो मुंदारून व्हरचे ह्या संदर्भार ताचो आमी उपकार बावडटा. देव बरें करूं म्हणटा. आयचे तेर्साची लितुर्जीची जबाबदारी घेतिल्ल्या आमच्या बाजिलिकाच्या लितुर्जीक समितीक हांव देव बरें करूं म्हणटा. बापा, आमी तुका आर्गां दिता. मुर्दोम दिल्ल्या पासून, पिर्जेन दिल्ल्या पासून, जेवणाचे प्रायोजक जाल्ल्या पासून विनाती कर. ताणी ह्या पवित्र तळार दिवच्या दानी पासून विनाती कर. विविध तरेन हांगासर सेवा दिवच्या सर्वांचेर आशिर्वाद घाल. भगवंत लॉरेन्स बापा, तुज्या मजतीन हांगा दिवच्या सर सेवे खातीर, बऱ्या मना खातीर आमी आर्गां दितना तुज्या आशिर्वादा तांचेर आनी विशेश तरान विविध तरान कुमो करतल्यांचेर फावो कर म्हणून आमी मागता. सर अभिवृद्धीची कामां हांगासर अपूर्बायान चलो. मोगळा जेजू हांगासर आमी मागता ह्या जेवणाचेर तुजें आशिर्वाद गेले. जेवण दान दिल्ल्यांचेर आशिर्वाद गेले. ह्या जेवणा शिवाय आमच्या कुडीक त्राण आनी बोळ मेळो, आत्म्या कटाय मेळो, दिसपडचो ग्रास आवंड येवच्या लोकांची बिरमत पाव, काम नातिल्ल्या ताणेन लोकांची, भुकी नाशिल्ल्या लोकांची तूं बिरमत पाव. आनी ह्या मरिफात भगवंत लॉरेन्साच्या मजतीन हांगातीत येवच्या सर्वांक ताच्या कतकतीत मागण्यान आदार आनी कृपा आनी बोळ लाभय म्हूण तुजे लागीं वर्त्या काकुळतीन आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आता नांवां पयल्यांनी मुखार येवचें आनी प्रधान याजका लागीं मानाच्यो वाती स्विकार करच्यो. मुर्दोमो मारिटा पिंटो गुंड्याडका, मारिटा पिंटो गुंड्याडका, सेलिन डिसोजा दोहा कतार, सेलिन डिसोजा दोहा कतार, हेनरी लोबो मुंबई, हेनरी लोबो मुंबई, सेलिन डिसोजा दोहा कतार, सेलिन डिसोजा दोहा कतार, एल्डन शॉन अल्वारिस कार्कल टाउन, एल्डन शॉन अल्वारिस कार्कल टाउन. जेवणाचे प्रायोजक स्टॅनी डिसोजा निड्डोडी रुपये 50,000, इलियास मेंडोन्सा मुदरंगडी रुपये 10,000, स्टेफन रोड्रिगस अँड व्हॅलेंटिना पालदने रुपये 25,000, प्रिमा रोशन मेनेजस उडुपी रुपये 5,000, सेबॅस्टियन डिसोजा कणजार रुपये 5,000, नवीन मेनेजस मुंबई रुपये 5,000, जॅक्सन अँड प्रिया डिसोजा मूडबेळे रुपये 10,000, टेरेन्स ॲनी अँड इथन मतायस रुपये 5,000. आमचे तुझी दिसवा देवा प्राणमय
विसर आमचे तुझे देश देवा आनंद जीवन योग्य भागवत भाग्यवान लोरेसाक मागणे ये जैते वनमतीरा सा लोरेसा तरण्या प्रायरेस बावरत्या खातीर कठीण कस सोसून जीव दिल्या आयक आमचें कालतें मागणे वरत्या पातयेन आमी तुजे सरसी आयल्या जिवो बावर तेर बरोसो देवासोन आमच्या पेल्यासो करो मोग आमकां जोड दी आमच्या अभ्यासाक सरी जावन निश्कळपण आमचे तें परजळ शेंकर आमच्या सर आत्मीक संवसारी वडिलांक थंय कालतेपण आमी दाखय शेंकर दुबळ्या धाकट्यांक पिडे शिडेंक आनी कस्तान वरांत आसल्यांक आमच्या संद्रापा प्रमाणे आमी पावा शेंकर अनबावरत्यांक आनी बावरत्यांक शेळिल्ल्यांक सर्गीचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळाव शेकर तुज्या बळादीक मजतीन देवाचे राज संवसारार विस्तारों दी आमच्या कुडी आत्मेच्या सर गरजांनी आमकां पाव प्रत्येक जावन देवाच्या कृपेन सांत लोरेसाच्या मजतीन किडनींत आशिल्ले स्टोन गूण जाल्ल्या खातीर अर्घां दितात बरे भलायकी आनी सदांच राखून व्हेल्ल्या खातीर अर्घां दितात प्रमोशन जाल्ल्या खातीर अर्घां दितात BP कंट्रोलाक आयिल्ल्या खातीर अर्घां दितात सबार उपकार मेळिल्ल्या खातीर अर्घां दितात भाग्यवंत लोरेसाच्या मजतीन मोतीक समाधान मेळच्या पासत राग मोसूर उणें जावच्या पासत सर्जरी बऱ्या तरेन जावच्या पासत CA फायनल एग्जाम कंप्लीट जावच्या पासत भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत ब्रेन स्ट्रोक संपूर्ण गूण जावच्या पासत तोंडा भितरलें इन्फेक्शन गूण जावच्या पासत रीण फारीक जावच्या पासत बरें काम मेळोवंक गांठी दूख गूण जावंक BP शुगर कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक बरी सैरीक मेळोवंक वेरिकोस गूण जावंक PhD करूंक फावो जावंक आमाल पेवणें सोडूंक गुडका सोडूंक विजा मेळोवंक कंत बेजाराय पयस जावचे खातीर सांत लोरेसाच्या मजतीन मागतात सांत लोरेसाच्या विशेष मजतीन आलसाय करिनासतना रावोंक कॅन्सर पिडा गूण जावंक बरे मार्क्स मेळच्या खातीर शिकप बरें मोतीक वेच्या खातीर जाग्याचे समस्ये परिहार जावच्या खातीर केजीन जीक मेळच्या खातीर सिरांचे समस्या दूख जावच्या खातीर गूण जावचे खातीर वेरिकोस पिडेतावन सुटका लाभच्या खातीर बिझनेस बरें जावच्या खातीर मागते आसात सांत लोरेसाच्या मजतीन घर बांदपाचें काम पोंदा पावोवंक आर्थीक परिस्थिती बरी जावंक पेंगटाची दूख उणी जावंक भुरग्यांची वाडावड समा जावंक काजरी जोड्यांनी मोगान जियोवंक हार्मोन पिडा गूण जावच्या पासत परगांवांत बरें काम मेळच्या पासत मागते आसात जागो विकून वचोंक लायसन्स मेळच्या पासत मागण्याक वेळ दिवच्या पासत गॅस्ट्रीक समस्ये परिहार जावच्या खातीर मागते आसात सांत लोरेसाच्या मजतीन किळे संपूर्ण तरान गूण जावंक सामकोळ गूण जावंक कृशींत बरें फळ मेळोवंक उसमोडीची पिडा गूण जावंक डिप्रेशनांतल्यान भायर येवंक माथ्याचे जडचे केस रावचे पासत मागते आसात सांत लोरेसाच्या मजतीन ट्युमर गूण जावचे पासत विविध तरेचे समस्या परिहार जावंक मोती समाधान मेळोवंक सुनिलान पयशे पाटी दिवंक अपुर्बायेचें बरेंपण जावच्या खातीर मागतात हांगासर आयिल्ल्या हर एका भक्तिका पासत आमी मागया हर एक आमच्या तेसां पासत इराद्या पासत आमी मागया ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಭಿನ್ನವಾದ ಮೂಲಕ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದಿರುವಂಥ ನಮ್ಮ ಹೃದಯ ಮನಸ್ಸಿನ ಕೋರಿಕೆಗಳನ್ನು ಈಡೇರಿಸಲು ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ನೀಡಲು ವಿಶ್ವಾಸದಲ್ಲಿ ನಾವು ಬೆಳೆಯಲು ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಸಮಸ್ಯೆಗಳನ್ನು ಪರಿಹಾರ ಮಾಡಲು ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಕೋರಿಕೆಗಳನ್ನು ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಮೂಲಕ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. आमचे मागणे सौम्य देवा उद्धार काळी स्तुती माका आयच्या दिसा शेकी बावर त्या प्रमाणे बरे क्रिस्ती जिणे जिवन बागी मोरान मोरोंक सरकार तुझे संगता ससनाक देवाक होगळसूंचे बाग आमकां समेस्ता फावो कर. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो त्रास सांगताली आनी आमी आमचे सुकलेल्या आमकां तशें आमची दुबळकां बघूस आनी आमकां गाणीन पडूंक दिनाका
पूण वायटांतली तूं आमकां नमान मरिये कृपेन भरलेले समी देव तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव फळचे क्रिश्चन जेजू भगवान मेरी देवाची माई आमकां तिरंगाती कर आता आनी आमच्या मृत्यूया मागलो उपकार आमकां समेस्तांक मेळचे बसत महिमा बापाक आनी बुद्धाक आनी पवित्र आत्म्याक तशेंच आनी सदां सर्वदा आमेन भाग्यवंत फ्लोरेस मार्ती रामा पासोत विनाती कर Rísača vasanek ani bausunci kati तुया ईश्वर पदवेदरा देवा भाग्यवंत फ्लोरेस आपल्या वळवळांच्या उज्याचेर जैत वराशें तुवें केलें आमच्या अवगुणाची केंड आमी पालवाशें कर म्हूण लालन मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं Amen सोम्याचे नावी आमचो आदार Ani rastla सर्ग ani सोम्या संसार दान आयकमोचे मागणे Ani मुझी भोग तुझी सशिपा स्वामी तुमचे सवे आसू तुमच्या ईसवे आस प्रार्थुया सरपदवेदरा ससनाच्या देवा तुझी गुण करची सकत पिडेस्त कुडीन वतून हांगासर कश्टोंच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुझ्या विश्वासी साकरांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल पातकाक शिक्षा जावन रेवडलेल्यांक सरबांद पासून ते सुटका दी मोतीची कुडीची सरतराची दूख तांचे तावन पयस कर तुझ्या आगणीत काकुळतीचेर पाती येवन आयिल्ल्यांक तांकां तुझ्या भक्ता सान लोरेसाच्या प्रत्येक माजतेन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या बजलिकांत तुझ्या दैवीक सावसो संतोष आनी समाधान तांकां मेळटा म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी अशें शांती समाधान जोडलें तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताच्या शिकवण्यांनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासरची करी भक्तिवान जावन जिवंक तूं तांकां महिमा दिवंक फावो कर ह्या पवित्र उदकाच्या शिंपणे वरवीं तुजी सडवण लाभूंक कुरपेची जर वाळोव दी ह्या पवित्र तेलान मागल्या मारिफात पवित्र आत्म्याची घटाई आनी गुण करची सकाळ तांकां मेळोंक विश्वासान बावडतान मागलो उपकार तांकां फावो जावं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं Amen देवाच्या पवित्रत्या आमचे देवा देवाच्या पवित्रत्या आमचे देवा नितळक निर्मोळक पवित्र उरतेंद देवाच्या पवित्रत्या आमचे देवा देवाच्या पवित्रत्या आमचे देवा स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आणि तुमचे संरक्षण करू आमेन तुमचे भितर तो रावो आणि तुमकां सांबाळू आमेन तुमच्या मुखल्यान तो रावो तुमकां वाटवरो तुमच्या फाटल्यान तो रावो आणि तुमकां राखू तुमच्या वयर तो रावो आणि तुमकां आशिर्वाद देव आणि सरपददा देव बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्त शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा देवाचे बोड